आणि असे जेन्ना गोंयांत डॉक्टर येवन प्रॅक्टीस करता आणि जर ताका मेडिकल कावन्सिलाचो जर रजिस्ट्रेशन ना जाल्यार ते इल्लिगल प्रॅक्टीस जाता. सो त्या खातीर गोवा मेडिकल कावन्सिलान आपले रूल बदलून एडॉक रजिस्ट्रेशन दिवचे सो दॅट त्या डॉक्टरान जो सपोज तो महाराष्ट्रान प्रॅक्टीस त्यांनी महाराष्ट्रातच प्रॅक्टीस करची आणि गोव्यातय प्रॅक्टीस करपाक ही शूड बी अलाउड लिगली अलाउड. तसेच गोंयचो दोतोर भायर वयता जाल्यार ताकाय दिसर एडॉक दिवपाचें रजिस्ट्रेशन. सो हे अमेंडमेंट गोवा मेडिकल कावन्सिलान करपाची खूबशी गरज आसा. आमचे सरकार नॅशनल स्किल क्वालिफिकेशन फ्रेमवर्क हे जे टीचर्स एम्प्लॉय केला आणि ह्या टीचर्स अराउंड 10,000 भुरग्यांक ट्रेन करता आणि ह्या टीचर्सांनी कांयच ना म्हटल्यार ह्या टीचर्स जे असतात हे प्रत्येक जण डिफरंट ब्रांचीतले असतात आणि ह्या टीचरांक जी पेमेंट मेळटा हो सेंट्रल गव्हर्नमेंटान 60% दिता आणि गोंय गव्हर्नमेंट 40% दिता. आणि ह्या टीचरांची जर सध्या परिस्थिती पळयशी जाल्यार हांकां जी सॅलरी आसा ती अराउंड स्टार्टिंग 18,000 आणि 24,000च आसता. फर्स्ट ऑफ ऑल ह्या टीचरांचो व्हडलो प्रॉब्लेम हांचो कॉन्ट्रॅक्ट फिक्स ना, तांचो ते एवरी इयर रिन्यू करचो पडटा. सेकंडली हांची जी सॅलरी असता ती एकदम कमी असता, एकदम इवन कॉन्ट्रॅक्ट बेसीस टीचर किंवा लेक्चर बेसीस टीचर तांकां सुद्दां बरें मेळटा म्हटल्यार हांकां मेळना. आणि हे जे टीचर काम करता हांचे जर वर्किंग आवर पळयशीत जाल्यार सकाळी 10 ते सांजचे 4, सांजचे 2 ते 4 ते प्रॅक्टिकल्स घेता आणि दे पार्टिसिपेट इन ऑल द स्कूल ऑर हायस्कूल प्रोग्राम्स, एवरीथिंग दे पार्टिसिपेट. आणि हांकां जॉब सिक्युरिटी ना. सो म्हजे सरकाराक रिक्वेस्ट आसा, हांचो जो कॉन्ट्रॅक्ट आसा तो ऑटो रिन्युअल जावपाक जाय, तांकां एवरी इयरली इन्क्रिमेंट जावपाक जाय आणि तेंची जी सध्या सॅलरी आसा ती खूपच कमी आसा. आणि सेम NSQ हरियाणा गव्हर्नमेंटान आसा, म्हजे कडेन दोनूय ह्याचे ते हरियाणा गव्हर्नमेंटाचे नोटिसी आसात आणि तांकां जो हो पेमेंट जो वाडयल्लो आसा तांकां अराउंड 40,000 सुमार मेळटा तो करपाचो. फॉर अ सिंपल रिजन कितें आसा, आमचे गोंय गव्हर्नमेंट खूब सपोर्टीव आसा एज्युकेशन डिपार्टमेंटाक, आमच्या भुरग्यांक खूब प्रमोट. पण हे भुरग्यांक प्रमोट केलेच म्हणून जायना, हांकां बरें शिकयता कोण टीचर्स. आणि जो पर्यंत ह्या टिचरांक आमी प्रमोट करना तो पर्यंत क्वालिटी एज्युकेशनी सुट्टून खंय तरी प्रायवेट करपाचें. आनी कितें, कित्याक तांचें घर चलपाक जाय. 20-25 हजारान कोणाचें घर चलना हे तुमी सगळे जाण एक्सेप्ट करताल्यात. सो म्हजो सिन्सियर रिक्वेस्ट आसा की तांची जी सॅलरी आसा सेंट्रलचे आसात ते अराउंड 236 सुमार टीचर्स आसात. आणि हांव आमचे हॉनरेबल पॉवर मिनिस्टराक खरेंच अभिनंदन करता. तांच्यांनी वचात त्या प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएंसी प्रत्येक आमदाराक तांच्यांनी खुश केल्ले आसा. सगळ्यांचे अंडरग्राउंड केबलिंग केल्ले आसता. पण एकच सांगूंक सोदता, आमी अंडरग्राउंड केबलिंग करतना क्रोर्स ऑफ रुपीज घालता, पण आजकाल खंय तरी स्ट्रीट लायट इश्यू आसा, ट्रान्सफॉर्मर इश्यू आसा आणि लास्ट हांव 1.5 वरास फॉलो करता आणि खंयचे तरी बसतात 50 लाखाची. हो स्ट्रीट लायट इश्यू करपाक जाय, कित्याक आमच्या लोकांक दिसतना दिसता रिजल्ट येयलो काय दिसता. तू कितें अंडरग्राउंड केबलिंग केला, कितले कोटी घातला, फुडें आमची एनर्जी सेव जातली, आमची लॉस ऑफ एनर्जी सगळेच आमकां हेल्प जातलें, हें सगळें बरोबर आसा. पण तो म्हणटा आपल्या कॉलनीन वचपाक जी ती स्ट्रीट लायट आसा दोतोर तुज्या कडेन 1 वरस फॉलो करता अजून जायना म्हणटा. ओन्ली दॅट वर. आणि जी म्हाका नॉलेज गावला ते स्ट्रीट लायटीचे ते सरकारा कडेन 25 कोटीचे आयला आणि तांच्या कडेन फक्त बजेट 18 कोटी आसा. खंय तरी तो फंड डायवर्ट करपाचो नाल्यार कॅबिनेटान मूव करपाची, लोकांचे स्ट्रीट लायटी सगळे करून दिवपाचे, लोक खरेंच हॅप्पी जातले. आणि एक जे येवपा आसा जो आमचो लाटंबारसे इंडस्ट्रियल इस्टेट, आणि हो हांव एकूच मिनीट घेता, लाटंबारसे इंडस्ट्रियल इस्टेट अभिनंदन करता आमच्या इंडस्ट्री मिनिस्टराचे की त्यांनी ऑलरेडी प्लॉट अलॉटमेंट करपाक सुरू केला, फूड प्रोसेसिंग युनिटा केला, लायट येयल्या, उदक येयल्या. पण हांव सरकाराक सांगूंक सोदता की टायम बाउंड हे जे प्लॉट अलॉट करता तांच्यांनी टायम बाउंड काम सुरू करपाचें. जो पर्यंत टायम बाउंड काम सुरू करना जाल्यार ते प्लॉट अशें घेवन कितलीशींच वर्सां आसतले. म्हाका आयकूंक येता थंय इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डान प्लॉट दिल्ले आसा, आतां कितलीशींच वर्सां जाल्यार कांयच सुरू करना. जर ते सुरू करना जाल्यार तांच्याकडल्यान काडून घेवपाक जाय. अगेन सांगलां तशें आमकां लोकांक रिजल्ट जाय, आमकां ती फॅक्टरीज येयल्ले जाय, आमच्या भुरग्यांक जॉब जाय. आणि लास्ट इश्यू एकूच की सरकाराक अभिनंदन घेता की मायनिंग लीज दिल्ले आसा. मायनिंग लीज दिल्ले आसा, थोड्या कंपनीक पोल्युशन म्हणजे क्लिअरन्स सगळे मेळलेले आसा. ह्या कंपनीक एकूच रिक्वेस्ट आसा, आमी जे लोकल लोक आसा ते धूळ खावपाकूच ना. तांची जी प्रत्येक कामां आसात, वेदर ते कॅन्टीन आसूं किंवा तांचे स्क्रिनींग प्लांट आसूं किंवा ट्रकाचें काम आसूं किंवा कंपनीचें,
जेन्ना ते ऑक्शन करता दे शूड फर्स्ट आस्क लोकल पीपल, आणि जर लोकल पार्टीज कोण पार्टिसिपेट जावपा जायना जाल्यारच भायल्यांक आफोवपाचे, नाजाल्यार आमी सबंद वरसभर धुल्लो घातले, कोण तरी भायले येवन थिसर ते कंपनीचेर काम करतले आणि आमचे लोक फक्त पळयत रावतले आणि थिसर आमकांय फायदो ना, लोकांकूय फायदो ना, आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीकूय फायदो ना, जाल्यार हे कंपनी चलोवन काय हे ना. सो इतकीच आमच्या मुख्यमंत्र्यान काळजी घेवपाची. फर्स्ट इन्क्वायरी हॅज टू गो टू अ लोकल पीपल. हे फर्म आसपाचें, कित्याक म्हाका खबर आसा म्हजो मायनींग बेल्ट आसा, थंय एक कंपनी आसा, थंय तांच्यांनी कामूय थोडें सुरू केलां, पण म्हाका तरी तांचो कांयच दिसना की अशें कितें तांचे जे आसा जी म्हणजे प्रत्येक बारीक ते आमचे इन्क्वायरीक सुद्दां आमच्या लोकल कॉन्ट्रॅक्टरांक आफयना. हे जेन्ना कळटा तेन्ना खूब मनाक दुखता. देव बरें करूं. Advocate Carlos. Honorable Speaker, I rise to support my amendments to the motion of thanks to the address of the Honorable Governor. The first aspect I want to mention is about the praise which the Governor made to the investigation being done by the police and the rate of the cracking of the cases. There is one thing in criminal investigation, and that is very important, that an innocent man should not be roped in while criminals get set free. There is nothing which has been mentioned about which cases and how many of the cases the accused or those suspects who were arrested under big fanfare or showing that the case was cracked within 24 hours, 36 hours or 72 hours, how many of them cases were dropped or how many of them were discharged and where the cases were not even charge sheeted in court. When you touch an individual, it affects not only that individual's life and liberty, but changes his entire disposition of life. It affects the entire family. And therefore, just to gain headlines, just to show that you are quick in solving a case, I don't think that the law enforcement machinery should misuse the provisions of arrest, detain somebody, and then find that somebody else is accused and release these people who are innocent. I think this requires to be concentrated because then you have a proper investigation, so you don't fail later on in trial and you don't put people, innocent people, inside. I will specifically tell you of a case of a murder which took place in my constituency before I became an MLA. And in that, a person pleaded and said, I have not even gone there. He was in a different village, but there also we got black spots on other roads because a lot of accidents take place also on internal roads. The saddest part of our road is that roads have become highways of death. The people are zooming on highways, people are suffering accidents and having deaths. Dr. Shetty mentioned about Peden Junction, which also falls in my constituency, partly in your constituency of the Honorable Speaker. The planning, apparently the planning was done without a proper thought process. The moment the concreting was done, it blocked the natural flow of people going into Kamar Kazan area. It brought everybody on the top part of Peden Junction, and it has multiple entries and exits there, creating a chaos. I understand that it is a sensitive matter because it's causing accidents, but the question is, if you close that, there is no alternative for people who are staying in Peden, Kamar Kazan and Akoi, and those who are coming from the other side, even from TV. And I'm glad when you have a highway which passes through city, which cuts villages, how can you try to equate that and this? Where do those people go? You can't just bring a highway and say that you die there, but we will have a highway and run across your village. I think that they have to modify this, and the government of Goa needs to put of the local requirement. And that is what I think the government of Goa needs to emphasize, even in respect of highways passing through our state. Western Bypass, which was assured to be completed by 2023 end. Nothing has been mentioned in this year's speech. What is the status of this work? What has been completed? And or what percentage has been achieved? I think that is a major flaw or some shortcoming in the governor's speech. Similarly, he had mentioned about 6-lane expressway connecting NH66 to Manor International Airport,
which was assured to be completed by October 2023. I have gone several times, even gone to, I don't think it seems to be getting completed in the near future. So I think that this is one major gloss which the Honorable Governor has missed or omitted, because naturally he was parroting the speech of the government. We speak about making water supply available to people, but our constituencies, and including Bardes Taluka, reels under water shortage or non-supply of water. Constant breakdowns, constantly there is a problem. And I think the government should awaken to the reality and realize that whilst they are giving permissions, whilst they are allowing housing projects to come, projects with swimming pools to come, there's no water for drinking, but you are allowing swimming pools to come, and then you put a condition: you will make arrangements for your water. There's no check what kind of water, from where that water is coming. That's where there are breaches in the bunds, are taking years to get cleared. Saline water is entering into the fields. The farmers who have cultivated are suffering crop loss and also manpower loss. Sometimes they are engaging people for doing the work. It becomes a total loss and they are in the red. Some of them do it even just out of satisfaction. Everything becomes a frustration. And I think if the government is serious about it, they will ensure that these kind of protective bunds and the other bunds works are taken with due promptness instead of shuttling the file from up and down. There is one particular thing which I want to point out to the Electricity Department, and that is we have now a Goa Public Lighting Duty Act 2021 with the rules, which was notified and enforced from April 2021. That requires all public installations, electric installations, to be handed over to the Electricity Department within 30 days from enforcement of the Act. But surprisingly, the rules, and that rule is Rule 3, says that it will be handed over in working condition. Be handed over within 30 days, doesn't use the word within working condition. But when Rule 7 has introduced it, there is now the problem. And what Dr. Shetye was saying, that people, when they have no light and the problem of getting the light fixtures working, the problem is, if you go to one department, they say it's with the electricity department, they say it's with GSIDC. Then GSIDC starts saying it's with the electricity department. Then we have, it's like a ping pong, we go one place to another place. Finally, in other places, we have got GTDC, which has installed 3 poles. Now for getting those 3 light fixtures replaced or repaired, they again will push the blame on electricity department pushes it back on GTDC. And this kind of things happens, people remain in darkness. Even the Aldona-Korzhuen bridge was in darkness for a long time because of this kind of an issue. And it becomes very sad because it becomes dangerous, they become black spots, and they become accident-prone areas. I have written a specific letter bringing this to the attention of the Honorable Chief Minister, that this requires to be rectified. He agreed with me, and I hope that the government takes measures to actually amend the Rule 3 of the rules to bring it in par with Section 7, because you can't have a rule in conflict with the section. The other thing is our primary health center at Aldona. The buildings next to that are in such dilapidated condition or ruinous condition. There are snakes getting inside, there are reptiles coming in, and the people who are occupying are in state of fear. We have even an electricity substation, they are also getting worried. And the 108 ambulance staff which was given the quarters, they don't want to stay in that, and that's becoming a major concern. And I think this proposal which was sent for repairs is once again stuck, which is nothing being done by the PWD. Also, we have Goa Infrastructure Investment Promotion Board. Similarly, we have got this Ayurveda Institute in Dargal. While we are saying that, the government says that it will promote opportunities of employment for Goan, the government has absolutely no data of how many Goans have been employed. Dr. Shetye now says there are industries which have got approvals but nothing set up. Actually, that statement is a sad reflection of how the functioning of the government is happening. That after passing, after approving, that they are not setting up the companies. I'm only hoping
that these people who are getting the approvals from investment promotion board or the industrial estates are not making it like a real estate business where they take the permissions and then they will sell that company to somebody else like a real estate proposition. If you want to give employments to the Goans, I have seen myself at Mopa International Airport, that's the Manor International Airport. When we walk in there, we are boarding the flight, people don't speak Konkani, they don't even know Konkani. I don't know from where they come. And you say that large number of Goans have benefited with employment there. Please go and see. Either they're faking their address in Goa or they are genuinely not from Goa. I mean, in the sense that their addresses are not in Goa or they have faked it. So whichever way, they are not, large number of them are not Goans. They just stand there. I don't want to comment on what work they do, but that is not giving any opportunity to the Goans. There are equipments which have been purchased for the 37 national games. And during my inspection at Pede Stadium, I noticed boats are lying down, uncovered. There are several equipments, platoons are there, and they are just lying there. I think that the government should, and while the governor commended the hosting of the 37 national games, after the games there is nothing mentioned as to how these equipment will be utilized, how the equipment can be monetized, and how the government can secure that it doesn't rot and finances of the exchequer gets wasted. Everyone has made this grievance about irregular disbursal of money under DSSY, the Griya Aadhar. I want to make one thing categorical because the installments which have been coming suddenly stopped. We have got complaints that for 3 months, 4 months, sometimes 6 months, no money has come. And suddenly it comes for 1 month. And just when assembly starts, people are getting credit of the money, only of 1 month installment. They are not getting arrears. I think the governor has failed to address that these kind of schemes which are being brought are not benefiting people in the sense in which they are bound to benefit. Ladli Lakshmi schemes. People have applied, people are waiting for years. Probably they must be already having children, not one, must be 2. And they are still not having the money credited in their account. I think there's a backlog from 2019. If you can't manage, don't keep raising your tail for these schemes which are not working. There was also this Mukhya Mantri Dev Darshan Yatra Yojana. I had pointed out at the last assembly session that the fund allocation was reduced. And after having a 15 crore budget, it came down to 10 crores. And 15 crores could not meet the demand. And how could 10 crores meet it? And I asked what are the possible date by which they would resume. And it was assured October. There's total silence about it. It has neither resumed nor the governor has spoken about what's being done or how it's supposed to be done. We are also Goa's facing bad publicity on account of cheap quality tourism. And the steps being taken to remedy the situation is not being spelt out. We talk about enlisting or roping in social influencers. I don't agree with that. And I think the government should not waste its time because this kind of roping in social influencers will only try to pretend and hide things for a while and perhaps pay some people who are part of your organization and money of the exchequer will be wasted. If you have people giving you bad publicity, find out what it is. Find out if it is true, find out if it is false. If it is false, take action. If it is true, remedy it, rectify it, and I think we can have better tourists. The type of tourists which are coming here every day, rent a car, then now you see they are staying in these rooms which are given on rent, these apartments on rent, and even some of the villas which are not even registered, and they don't care. They think they have money and they think they can ride over on the roads and do whatever they want. I think these kind of tourists should be curtailed, cut out, and in fact shunted out of Goa. You will remember, Honorable Speaker will remember that we had very good quality class tourists coming before. Charters were coming. And when the charters were coming, naturally the others would also want to come and see. No problem.
But I think the kind of charter tourism, the good quality charter tourism, we had good restaurants, we had the locals doing well, everybody was happy. Now what has happened? Charters have declined, charters have virtually stopped, and we are having people coming in tracks. These are not charter tourists. This is sad reflection of what is kind of a tourism we are having. And they are even driving, not forget the highways, they're driving on beaches, they're driving in places where they should not. And I think the government must pull up its stocks and ensure that you wield the stick, because there's an old saying, you spare the rod and spoil the child. I think we don't require to welcome such kind of tourists which are unwanted, who are giving bad name to us, to our state, for no fault of ours. And if you look at these touts, most of these touts, they are not Goans. The touts who are offering many freebies, massages and whatnot, which is not wanted also, they are spoiling our name. Some of these tourists end up getting beaten. Some of these tourists end up getting cheated. Some of these tourists end up getting robbed by these people. And every time we see so-and-so caught, you can see that no Goans are involved. Very few cases you would see some Goans there, but it's mostly people from out of Goa who are coming to make a fast buck over here. Then there is a mention about PM Vishwakarma Yojana scheme. And it is mentioned in the speech of the Honorable Governor that 33,000 Shramjeevis have been registered. What has not been told is, if 33,000 are registered, how many people are actually enrolled and how many people have taken the benefit? I don't think it should be crossing more than 200. If that is the case, what happens and by when you will be able to cover? If this one installment is going to be, let us say 200, assuming it's 200, though it may not touch. Annually, if you're going to do like this, when will 33,000 touch? Next year we will have more people enrolling, maybe more become eligible. This will become probably may simply be a pill thrown just before election and nothing happened thereafter. We speak about these e-bazaars, but there's nothing about local bazaar. We need to promote the local bazaar. There was once upon a time, I remember as a child coming to Mapsa with my parents, and there was the famous bazaar, the Friday market in Mapsa. Today that's become like a passé. It's nothing which is of joy, of thing which people thought, and we traveled to come for the bazaar. So therefore, I think that instead of moving people out into cities, the government should promote the local bazaars at the villages. Everyone is not accustomed, especially our people in the villages are not accustomed to putting their goods in the online platform, using mobiles, dealing on online sites, securing their payments, making sure that what has to be delivered and how. So instead of causing them more financial losses by getting onto it, studying these things, I think that the government of Goa could benefit and help the people by promoting the local bazaars locally in the villages. I don't say every ward in every ward, but at least in the villages. Just two more points, I will just finish. You speak about 47 self-help groups who have applied to run canteens across various government departments, and only one group has received approval to run canteen from FDA. My question is, why the others you're not helping? Is it you want to have a monopoly with one, or the others are unfit? Can they not be upgraded? Can they not be trained? Can they not be helped to register? Because one cannot supply these meals to all the places and cannot be supplying food at all across Goa. I think we should help these people, and the governor's speech lacks mention about it. I will also speak on this issue, which I have seen and which everyone is facing, is about the sub-registrars across Goa. We talk about corruption, and I have seen myself, there are representations which are made by the South Goa Advocates Association enlisting problems being faced. First, in an online appointment. To get an appointment is a headache. If you get an appointment, you'll get 2 or 3 months, slots are full. And then after you uploaded a document, there is nothing which allows the sub-registrar to put a remark, what is the deficiency or the fault. So you have to seek an appointment with him to find out what's the fault. In my own village in Kurjume, a chapel was registering because they were transferring property in favor of a chapel.
And when the sub-registrar said that A, B, C, D are the faults, he gave an appointment after 2 months. In the meantime, another sub-registrar came because he went on leave. That fellow said, no, 3 other faults. And by the time they rectified everything, they said, your stamp paper now has expired. So they had to buy another set of stamp papers and seek refund of the first. How can people be affording to do this? How come our locals, our Goans have to run from pillar to post seeking appointments, but certain persons who are very well connected with those offices and people who come from out manage to zoom past, come in and go out of those offices, getting their deeds registered at first sight and first uploading, and our people have to suffer? The kind of corruption, I can tell you also, there was also a succession deed to be done in South Goa. So a friend of mine phoned and said there's a problem. The sub-registrar says you have to put the names of your grandparents, address of the grandparents who have died in the 1960s and 50s. You have to put the address. That death certificate or birth certificate does not have the exact Wado and all where they are born. They say Lotoli and something like that, and Kurtori. But it doesn't have the address where it is, and issued, it's a Portuguese document, it's a Goan document. No, but that is required. This kind of things making our people run from pillar to post, I don't understand what it is, except which I can understand as a means or a motive for corruption. And the last thing which I want to talk about is the non-filling of posts on regular basis. There are many posts in the schools, aided schools, which are pending, which are regular posts. I'm not talking of contractual posts, regular posts which require to be filled on permanent basis, but NOCs are being given. I've already met the Honorable Chief Minister, who has assured that as far as the teaching fraternity is concerned, that he will give the clearances. Until now, the clearances have not come, but I expect those to come. About the non-teaching staff, they cannot also be left, because once they touch 40, they will not get jobs afterwards. They will not even be able to apply. And it is against regular sanction posts. It is not against non-regular sanction posts. So these are the main highlights which I want to speak about. And I want to say that the governor, the Honorable Governor, should have seen. The others I will not read because my time will be up. So only one, I say that, and one more last which I would say is about mutation cases. Mutation also is another headache which people are facing. There have been cases which have gone to SIT where mutation has happened in a day, but other people, our Goan people, are waiting for mutation for years, and even in the process of mutation, more people are dying, and then it takes more time to keep doing the mutation. People pay for mutation at the time of doing the registration of the deed, but unfortunately this process seems to be unending and never getting complete. I think these are things which the government should take and not keep having events. Even the Sarkar Tumcha Darir, you must have seen that when people come, they express their grievances, but nothing happens. They go unhappy because except to having some snacks or maybe some lunch, there is absolutely no performance. I think we should stop doing this. We should take the people's grievances seriously and stop wasting this event management events which money is getting wasted and spend it on true development. Obliged. Honorable Member Premen Shet. Speaker Sir, 2 फेब्रुवारीक महामहिम गव्हर्नरान ह्या सभागृहाक आनी सबंद गोंयांक एड्रेस केले आनी तेंच्यांनी आपल्या अभिभाशणान गोंय सरकाराच्या जो पारदर्शक कारभार चल्लेलो आसा त्या बद्दल उलयले. तेका लागून हांव महामहिम गव्हर्नर श्री PS श्रीधरन पिल्लय सरांचे मनकाळजानसून आभार व्यक्त करता. स्पीकर सर, आमच्या गोंयांत डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्या फुडारपणान चललेल्या सरकारान जे तत्वाचेर जे आमचे अंत्योदया तत्वाचेर जे सरकार चलता आनी ह्या सरकारांतले सगळे घटक जे मिनिस्टर्स आहात ते सगळे जाण एका उतराचेर एकीकडे जावन एकमतान जे अंत्योदय तत्वाचेर जे सरकार चलयता हितून यशस्वी जाल्ले आसा अशें आमकां दिसता. आनी ज्या तत्वाचेर स्पीकर सर आमचें सरकार चलता हितून अशें सिद्ध जाता की इकॉनॉमीक क्रायसीस आसून सुद्दां ह्या गोंयांत ज्यो सामाजीक स्कीम चालू आसल्यो त्यो आजून पासून सरकारान चलत दवरलेल्यो आसा. ही म्हटले लाडली लक्ष्मी, गृह आधार,
DSSY अश्यो ज्यो स्किमी सरकारान लोकां खातीर गरीब लोकां खातीर केल्ल्यो आसा ह्यो स्किमी अजूनय बरे तरेन सरकारान चालू दवरलेलो आसा त्या बद्दल आमच्या सरकाराचें अभिनंदन आसा. तशेंच ज्या स्किमीनसून लोकांक घर दिवपाक जाय अटल आसरा सारक्यो स्कीम ज्यो लोकांक घर दुरुस्ती करपाक लागून किंवा नवें घर बांदपाक लागून पयशे मेळटात ह्योय स्किमी अजून चालू दवरलेल्यो आसा. ह्या सगळ्या कारबारा वरसून आमकां एक दिसता की आमचें सरकार गरिबांक कॅर करता काळजी घेता हें आमकां हांगासर सांगपाक दिसता. स्पीकर सर, आमच्या सरकारान जी मोठमोठी कामां केल्लीं आसा हितून आमच्या देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र भाई मोदीजी यांचो मोठो हात आसा आनी जे गव्हर्मेंटान जे डेव्हलपमेंट केल्लें आसा ह्या दिसांनी हें जें आमकां डेव्हलपमेंट दिसता ह्या डबल इंजीन सरकाराचो आमकां हो पुरेपूर फायदो जाता. आमच्या सरकारान जे इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट जाल्लें आसा हितून आमी पळोवंक वयता इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंटान आमचे जे मोठमोठे प्रोजेक्ट जाले मोपा एअरपोर्ट जालो आयुर्वेदीक हॉस्पिटल जालें जुवारी ब्रिज जाले हायवेज जाल्यो अशे कित्येक तरी आमी दाखोवंक शकतले. आनी हे जे प्रोजेक्ट जाल्ले आसा हे आमच्या केंद्र सरकाराचो सपोर्ट आमकां मेळटा म्हणून हें जाता. स्पीकर सर, आमच्या सरकाराचेर जनतेचो विश्वास आसा म्हणून ह्यो ज्यो स्किमी ज्यो आमच्यो चालू केल्ल्यो आसा थोड्योश्यो लेट सुद्दां जर जाल्यो जाल्यार आमच्या सरकाराचेर जो भरोसो आहा लोकांचो तो भरोसो अजून ढळोंक ना. आयज लेट सुद्दां जाल्यार त्यो स्किमी मेळटा. अटल आसरा ह्यो लेट सुद्दां जर जाल्यो जाल्यार ती स्किमी सँक्शन जावन ज्यांकां त्यो पयशे मेळपाक जाय थोडे लेट सुद्दां जाल्यार मेळटा. तश्योच गृह आधार लाडली लक्ष्मी स्कीम ज्यो सँक्शन जाता त्यो भायर केन्नाच पडना. आयज पासून ज्यो सँक्शन जाल्ल्या स्किमी तांकां सगळ्यांक पयशे मेळ्ळे आहा. थोडोसो उशीर जावंक शकता पण जो विश्वासान लोक आमचेर रावता त्यांचो विश्वास खंयच ढळोंक ना. ह्या सरकाराचेर विश्वास आसा. तशेंच ह्या सरकारान जे काही कामां केल्लीं आसा जे जनतेच्या हितार्थ अशीं कामां केल्लीं आसा ही कामां म्हणजे फाटल्यात आमचे होमगार्ड्स जे खूब तेंप जाले काम करताले तांकां प्रमोट करून जे पुलीस केले हें एक मोठें काम आमच्या सरकारान केल्लें आसा. हेका लागून सरकार तांकां कॉंग्रेच्युलेट करीन दिसता. स्पीकर सर, आमच्या सरकारान जे लास्ट इयर पर्पल फेस्ट केले आनी ह्या वर्सा ते इंटरनॅशनल पर्पल फेस्ट जाले हितूनसून जो प्रामुख्यान आमच्या गोंयचें नांव जें इतलें रोशन जालें इतलें फामाद जालें की पंतप्रधानान ह्या पर्पल फेस्टाची तोखणाय केली. आनी तशाच पद्दतीन जे एफर्ट्स आमचे मिनिस्टर आमचे सगळे मंत्री आनी सगळे आमचे ऑफिशियल्स ज्यांच्यांनी हे सक्सेस करपाक हे पर्पल फेस्ट सक्सेस करपाक घातले ताका लागून तेंचे हांव मना काळजांतसून तोखणाय करता. ह्याच फेस्तान जे पर्पल फेस्तान आमच्या गोंयचे डिजेबल भुरगे जांकां इनवॉल्व करून घेतले तांकां एक मनानसून एक आत्मसमाधान मेळ्ळें की आमच्या फाटसून सरकार आसा आनी आमकां कोण तरी पळयणारी सरकार हे आयज कार्यरत आसा अशा तरेचे धाडसाचें एक वातावरण निर्मिती जाली आनी हें एक मोठें काम आसा. स्पीकर सर, आमच्या सरकारान जी कामां दुसरी केल्ली आहा ती म्हणजेच 37th नॅशनल गेम्स ज्यो आमच्या गोंयांत घडोवन हाडल्यो हें एक मोठें आमकां नामना मेळपाचें अशें एक काम केलें. स्पीकर सर, ह्या सरकारान ज्यो नॅशनल गेम्स हांगा घडोवन हाडल्यो भितून अनेक अशे आमकां शिकपा सारक्या अश्यो गोश्टी मेळ्ळ्यो आनी आमच्याच गोंयांत जे एथलेटीक आसतले स्पोर्ट्समॅन आसतले तांकां आमच्या ह्या भुमीचेर वाव मेळ्ळो. 92 मॅडलां आमकां जी मेळोन आमचे जे स्पोर्ट्समॅन आहा तांकां एक स्पिरीट मेळ्ळें की आमी कितें तरी करूंक शकता आनी हें जेन्ना हांगा घडलें तेन्नाच हें शक्य जालें. ह्या द्वारे आमचे स्पोर्ट्समॅन जे आसा ते आनीक एक्टिवेट जाल्ले आहा. स्पीकर सर, तशेंच आमचे फायर एंड इमर्जन्सी सर्विसीस ज्यो आमच्या होम डिपार्टमेंटाच्यो आसा ह्यो स्पीकर सर बरे तरेन काम करतात
आणि गेल्या वर्साच्या टेन्युअरान त्यांच्यांनी जे ह्युमन लायफ, एनिमल लायफ आणि प्रॉपर्टी लॉस ज्यो त्यांच्यांनी वाचयल्या त्यांचे खरोखरच तोखणाय करून दिसता. तांकां जे मेळणारें सहकार्य, ह्या सरकारा कडसून मेळणारें सहकार्य हे तोखणाय करीन सारकें दिसता. स्पीकर सर, स्पीकर सर, जेन्ना आमचे पंतप्रधानान डायरेक्ट बेनिफीट ट्रान्सफर सुरू केल्ले, ही डायरेक्ट बेनिफीट जेन्ना आमच्या गोरगरिबांक मेळपाक लागली तेन्ना हितून रेवेन्यू लॉस जे आसले हे खूब कमी जाले आणि ही डायरेक्ट बेनिफीट जेन्ना सुरू जाली तेन्ना आमच्या गरीब लोक सुद्दां साक्षर जाले. तांकां कळपाक लागलें की डायरेक्ट बेनिफिटीन आमकां कितलो फायदो आसा. हें आमचें काम आमच्या सरकारान केल्या बद्दल हांव सरकाराचें अभिनंदन करतां. स्पीकर सर, आमच्या गांवांनी खुबशे लोक स्किमींक अवेल करिना आणि हे अवेल करचे म्हणून सरकारान स्वयंपूर्ण मित्र अपॉयंट करून प्रत्येक पंचायतीन तांकां नेमणूक केली आणि ह्या द्वारे खुबशे आमचे गरीब लोक जे गव्हर्मेंट स्किमी पासून, त्यो केंद्राच्यो आसूं किंवा राज्याच्यो आसूं, ह्या स्किमी पासून वंचीत रावताले आणि ही नॉलेज तांकां दिवपाक लागून स्वयंपूर्ण मित्रांनी जे कश्ट केले ताका लागून आयज खुबशे आमचे लोक जे गांवांनी रावताले ह्या लोकांक ह्या स्किमीचो लाभ मेळपाक लागलो. स्पीकर सर, डिपार्टमेंट ऑफ स्कील डेव्हलपमेंटान जो ह्या वर्सा एक स्टेप घेतलो तो म्हणजे स्किलिंग, अपस्किलिंग आणि रिस्किलिंग. ह्या बाबतीन सरकारान हो बरो निर्णय घेतलो की आमचे अनएम्प्लॉयड यूथ जे आसा तांकां खंय तरी ट्रेनिंग दिवपाची गरज आसा. स्पीकर सर, आणि हे काम आमच्या सरकारान केलें. ज्या स्किमी अंडर आमचे अनएम्प्लॉयड यूथ जांकां ट्रेनिंग मेळपाक जाय अशा ह्या अनएम्प्लॉयड युथांक ह्या स्किमी द्वारा जो ट्रेनिंग दिता 8,000 पेक्षा जास्त लोक आमचे भुरगे हितून ट्रेनिंग घेतात. हे सुद्धा एक मोठें काम आहा. स्पीकर सर, तशेंच आमच्या देशाचे प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्रभाई मोदी यांच्या सुपीक विचारान पंतप्रधान विकसित विश्वकर्मा योजना जी जाली ही सुरू जरी जाल्या, बेनिफीट जरी येवंक ना, पण ट्रेनिंग गोंयान सुरू जाल्ली आसा. स्पीकर सर, जे एनरोलमेंट जे गोंयान जाल्लें आसा ते खूब बरें जाल्लें आसा. म्हणजे गोंय हें अशें एक राज्य आसतलें जितून विश्वकर्मा योजनेचे चडांत चड रजिस्ट्रेशन जाल्लें आसा. 18 वेगवेगळे धंदे, पारंपारीक धंदे करणारे जे आमचे नागरीक आसा हांकां ही स्कीम लाभ मेळचो म्हणून जे अवेरनेस केलें गोंयान आनी त्या द्वारे खुबशे लोक आमचे एनरोल जाले. आयज तांकां ट्रेनिंग सुरू जाल्लें आसा. ह्या ट्रेनिंगे द्वारे जो जो आपलो पारंपारीक धंदो करणारो नागरीक आसतलो ताका ही स्कीम अवेल करपाक खूब मदत जाता. स्पीकर सर, हांव ह्या सरकाराचें अभिनंदन करतां. जेन्ना ई बाजार आमचें सरकार महिला सशक्तीकरण करपाक लागून खूब वावुरता. स्पीकर सर, म्हणून हांव सरकाराचें अभिनंदन करतां. आतां हे सशक्तीकरण करता आसतना महिलांक खातीर कितें तरी दिवप हो जो आमच्या सरकाराचो हेतू आसा, तेंचे लायफ अपलिफ्टमेंट जावपाक जाय हो जो हेतू आसा हो क्लियर दवरलेलो आसा सरकारान. आनी तेका लागून हे चतुर्थी ई बाजार नाजाल्यार ई बाजार करून ज्या आमच्या महिला ह्या द्वारे ज्यो कमयतात हांकां एक प्रोत्साहन मेळचें म्हणून चतुर्थी ई बाजार सुरू केलो. ऑनलायन मार्केटींग जशें विकपाक आनी घेवपाक अशें दोनूय तरेन आमकां ई मार्केटींग करपाक शकता अशा तरेचे योजना ह्या सरकारान लाभयली आनी ही आमच्या गोंयच्या महिलां खातीर खूब यशस्वी अशी ठरली. तशेंच मुख्यमंत्री अन्नपूर्णा योजना ही आमच्या महिलां खातीरूच एक केल्ली योजना आसली, ज्या जाग्यार आमच्यो महिला सेल्फ हेल्प ग्रूप अशे एकत्रच जावन काही रेस्टॉरंटां काही ज्यो म्हणजे कॅन्टीन आसा ही चलोवपाक यशस्वी ठरलेली आसा आनी आयज त्यांच्या अकाउंटाचेर कितें तरी पयसो जमता हे तांकां एक समाधान जाल्लें आहा. हे समाधानकारक जी स्कीम आमच्या सरकारान केल्ली ह्या सरकाराचो विश्वास तेंच्यांनी संपादन केल्लो आसा. स्पीकर सर,
आमचे सरकार जे दिव्यांग आनी दाबलेल्या लोकांक काम करता, जे कन्स्ट्रेंट सिनियर सिटीजन आसा, जे प्रदीर्घ अशे आजारी आसा, अशा लोकांक खातीर घरां दिवपाचें एनरोलमेंट चालू केल्लें आहा. हे एक आमच्या सरकारान बरो एक निर्णय घेतलेलो आसा, म्हणून हांव स्पीकर सर ह्या सरकाराचें बी अभिनंदन करता. दीनदयाळ स्वस्थ सेवा योजना, मेडिकल स्कीम, अन्नमुक्त गोवा ही आंधळ्या लोकां खातीर जी स्कीम केल्ली आहा, अशी स्कीम स्पीकर सर ज्यो करून आमच्या डावन ट्रोडन जे गरीब लोक आसा त्या लोकां खातीर केल्ली आहा ही स्कीम, ही खरोखरच बरी स्कीम केल्ली आहा स्पीकर सर. आनी ह्या खातीर आमचें सरकार कॉंग्रेच्युलेट करून दिसता तांकां सर. एकूच मिनिट सर. आयुष्मान भारत ही जो अकाउंट आसा आबा, ह्या स्किमीद्वारे जे आमच्या माननीय पंतप्रधान नरेंद्र भाई मोदी यांच्या पुढारपणान जे सगळ्या लोकां खातीर जरी फायदो जावपाक जायो अशा तरेची ही स्कीम जी केल्ली आसा, हेजे सुद्धा हांगासर स्पीकर सर गरीब जनता खूब लाभ घेत आसा. आमच्या गव्हर्मेंटान जे स्किमी लोकां खातीर गरीब शेतकऱ्यां खातीर केल्यो, हितून जे एश्युअर्ड प्रायस आहा, पॅडीचेर आसा, कॅशूचेर आसा, कोकोनटाचेर आहा, हे वाडोवपाचे, एनहान्स करपाचे जे डिसिजन घेतलेलें आहा, हे खरोखरच अभिमानाक पात्र आहा सर. स्पीकर सर, आमच्या गव्हर्मेंटान जे शेतकार आसा तांकां नवी नवी मशिनरीज घेवपाक, अवजारां घेवपाक जे 50% एसिस्टंट दिल्ले आहा, हे आमच्या शेतकऱ्यांक नवीन पिढयेक आमच्या प्रमोट करपाक लागून, एग्रीकल्चर एक्टिविटीज प्रमोट करपाक लागून खूब यशस्वी आहा स्पीकर सर. हेल्थ ग्राउंडाचेर जे डिपार्टमेंटान, हेल्थ डिपार्टमेंट किंवा ह्युमन एंड चायल्ड डिपार्टमेंटान जे नवीन नवीन टॅक्नॉलॉजी वापरलेले आसा, ताका लागून आमच्या सरकाराचेर जो जनतेचो विश्वास आसा, आयज आमच्या ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टरान जे डेव्हलपमेंट ह्या गोंयांत केलां, आरोग्य क्षेत्रांत जे डेव्हलपमेंट केल्लें आसा, आयज आमकां खंयचीच गोश्ट आमकां गोंयांत सोडून वयचें पडटा अशें ना. सगळ्यो गोश्टी जे खंयचे डिजिजीस हांगासर ट्रीट जायना, गोंया सरकारान जे आमकां जे सुविधा दिल्ल्यो आसा, ह्या सुविधाचेर आमी जे ट्रिटमेंट आमकां गोंयांत मेळपाक जाय, हे सगळें हांगासर मेळटा स्पीकर सर. म्हणून हांव म्हणटा जे विचारांनी स्पीकर सर. Because under Rule 16 of Rules of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 1 hour. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 1 hour. Those in favor may say aye. Those against may say no. The ayes have it. The ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 1 hour. स्पीकर सर, जो कारभार आमच्या गोंय राज्याचो चल्लेलो आसा हो पारदर्शक आसा आनी गोंय राज्याच्या जनतेचो विश्वास आमच्या ह्या सरकाराचेर आसा, म्हणून हांव ह्या सरकाराचें अभिनंदन करता. थँक्यू स्पीकर सर. Shri Rajesh Walde, sir. स्पीकर सर, हांव गव्हर्नराच्या 2 तारखेर जाल्ल्या अभिभाशणाचेर उलोवपाक उबो रावला. स्पीकर सर, सगळ्यांच्यानी पयलीं हांव आमच्या मुख्यमंत्र्याक कॉंग्रेच्युलेट करता, कारण 37 नॅशनल जी गेम पळय जाल्ली ताका उद्घाटनाक आमचो प्रधानमंत्री प्रायम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदीजी येयल्लो. खरोखरच आमकां हें गोंयाक लागून एक व्हडलें आमचें स्वप्न आसलेलें, तें स्वप्न आमचें एक्चुली पूर्ण जालें. येदो व्हडलो इव्हेंट आमकां हांगा दिवप ही कितें सादारण गोश्ट न्हू. आनी आमच्या स्पोर्ट्स मिनिस्टर बाब गोविंद गावडे सर, तेणी एका सकाळी 4 उठोन तो रातचो 12-1 पर्यंत तोय रावतालो. प्रत्यक्षान CM आमचो मुख्यमंत्री तितून लक्ष घालतालो आनी एक सक्सेस करून दाखयलो. कारण तुमी आतां आमचो डॉक्टर शेटेन एकदम मातशें ताका कळ्ळें आसतलें की 89 मेडलां, पण खंय तरी मातशें चुकला, 3 मेडलां कमी सांगल्या. तो आमकां गोंयांक मेळ्ळ्या 92 मेडल्स. टोटल आमकां 92 मेडल्स मेळ्ळा आनी आमचो गोंय राज्य हे 9व्या नंबराचेर आहा. कदाचित अशेच जर इव्हेंट जर जाले, अशें जर स्पोर्ट्स जर जाले आनी बरें बरें आमकां जर हांगा स्टेडियम जर येयले जाल्यार म्हाका दिसता आमी केन्ना तरी आमी टॉपार 1st नंबरार तरी उरतले अशें. कारण आमचो एक खंयचोय गांवचो भुरगो
जो ताका टॅलंट दाखोवपाक जावं स्पोर्ट्सान जेन्ना पयलीं केन्ना हे 10 वर्सां पयलीं जायनासलेले ते आयज तांकां जावन येयल्ले आसा आनी लास्ट जो नॅशनल 37 नॅशनल जो गेम पळय आमकां मोदीजीन आमकां गोंयांक पळय दिला खरोखरच तेणी गोंयचेर आमच्या सरकाराचेर आमच्या मुख्यमंत्र्याचेर विश्वास दवरून आमकां एक बरो कार्यक्रम हांगा करपाक दिलो तितून जावन आमचे सगळे भुरगे भायर सरले आनी ते सगळे भुरग्यांनी आपलो आपलो टॅलंट दाखयलो म्हणूनच तर आमी टोटल 92 मेडल्स आमी जिखले कदाचित नेक्स्ट इयर आमी आनीकय म्हाका दिसता 150-200 पावूंक शकता म्हण हांव आमच्या सरकाराचें अभिनंदन करता स्पिकर सर त्याच बरोबर स्पिकर सर म्हजो सेकंड क्वेश्चन म्हजो G20 आमचो प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हेणी लिडरशिपाक हाडली G20 हो व्हडलो प्रोग्राम जालो आमच्या भारतांत तुमी पळयला आसतले हे कितलेशेच डेलिगेट्स भायले येयले आनी एक व्हडलो म्हणजे कोणाक दिसलेले आमकां न्ही इंडियन आमच्या भारतान हो मेळटलो काय म्हणून प्रोग्राम पण आमकां मोदीजीच्या प्रायम मिनिस्टराच्या हितून आमकां एक बरो इव्हेंट आमकां करूंक मेळ्ळो कारण हांव कित्याक लागून म्हणटा स्पिकर सर तो इव्हेंट जेन्ना पळय जाला जो G20 तेन्ना इवन आमचे हेल्थ सेंटर खोल्ले म्हाज्या मतदारसंघान म्हणून म्हाका खूब खोस भोगता सांगपाक कारण तो इव्हेंट जेन्ना जाल्ले भायले डेलिगेट्स पळय आमच्या हेल्थ सेंटरान येयले आनी आमचो सेंट्रल मिनिस्टर येयल्लो तेन्ना हांव तेंचे बरोबर आसलेलो जे त्या मतदारसंघाचो एक प्रतिनिधी एक आमदार म्हणून हांव तेंचे बरोबर आसलेलो कारण आमी ज्या टायमार तेंचे जे भाशण आयकलें आनी जेन्ना तेंच्यांनी आमकां कॉंग्रेच्युलेट केलो कारण गोंया हे ल्हानशे माणकुल्या हितून इतलो बरो कार्यक्रम तेंच्यांनी पळयलो आनी त्या सगळ्या भायले फॉरेनर म्हणजे डेलिगेट्सांक ते आवडलें कारण आमचे गोंयचे कल्चरल जे कितें आसलेलें तें तेंच्यांनी टेस्ट करून पळयलें आनी वयता वयता तेंचे कडेन हांव एक 10 मिनटां भाशण केलें की ते म्हणूं लागले आमी परत एकदां इंडियेन येतले भारतान येतले आनी स्पेशली करून आमी गोंयान येतले कारण गोंय हें म्हणलें सारकें सुंदर गोंय आसा गोंयान आमच्या कांयच कमी ना बिचीस आहा टेंपल आहा चर्च आहा आनी त्याच बरोबर ते गोंयचे आमच्या गोंयच्या सायबाच्या पांया कडेन गेले ओल्ड गोवा चर्चीनय गेले म्हाका खरोखरच अभिनंदन करूशें दिसता आमचे प्रायम मिनिस्टराचे आमचे मुख्यमंत्र्याचे स्पिकर सर त्याच बरोबर आनी एक सांगता कारण आयज जे पळय आमच्या भारतान इन्वेस्टमेंट करपाक लागून भायले देश अशे तयार जाल्या की येयल्लो गेलो आमी म्हणटा आमच्या इंडियेन भारतान आमी इन्वेस्टमेंट करता म्हण आयज तांकां कळोन येयला कारण आमच्या मोदीजीच्या प्रायम मिनिस्टराच्या नेतृत्वाक खाली आमचो देश आज 5व्या नंबरार आहा आनी कदाचित आनी थोडेशे म्हयन्यांनी आमी 3ऱ्या नंबरार येतले आनी म्हाका दिसता आनी अशें फुडें फुडें वचून आमी पयल्याय नंबरार येतलो कारण आमच्या मोदीजीन सांगलेलें आसा त्याच बरोबर स्पिकर सर हांव 3ऱ्या नंबराचेर वयता तिसरो इंटरनॅशनल पर्पल फेस्ट स्पिकर सर हांव तरी इतलें सांगूं शकता आमचो सोशल वेलफेअर मिनिस्टर बाब सुभाष भाऊ फळदेसाय हेणी रात दीस एक केल्ले आसा हांव स्वताक जाणा मुख्यमंत्री प्रत्येक कार्यक्रमाक वयतालो सुभाष भाऊचे एकूच म्हणजे कितें आसता तो प्रत्येक मनशाक सकाळी उठ्ठालो तो ब्रेकफास्ट सुद्दां करनासलो हांव पर्सनल जाणा हांव सुद्दां कितलेशेच प्रोग्रामान गेला आत्तां ह्या स्टेजीर बसलो जाल्यार रोखडोच त्या दुसऱ्या स्टेजीर वयतालो ताका खरोखरच सांगता प्रत्येक रातची 1 जालें 2 जालें भुरगीं पावलीं भुरगीं जेवलीं सगळ्यांक जेवण मेवळें काय ना भुरग्यांची सोय जाली काय ना ह्या प्लॅटफॉर्म हांव खरोखरच आमच्या सरकाराचें अभिनंदन करता आमच्या मिनिस्टराचें अभिनंदन करता नंबर 1 हो प्रोग्राम जालो हांवें म्हाका दिसता आनी लास्ट टायम जाल्लो पण असो आमच्या मोदीजीन सुद्दां म्हटलां आपल्या मन की बातान सुद्दां की खरोखरच हो कार्यक्रम चड बरो जालो आनी हांव तांकां कॉंग्रेच्युलेट करता स्पिकर सर केन्ना पळय एक आवय बापायक एक भुरगें आपलें जर दिव्यांग जर जालें तेंचेर पयलीं टेन्शन येतालें आमची आसत सर जावं आमी गेल्या उपरांत आमच्या भुरग्यांचें कितें जातलें इतलोच तेंचेर प्रश्न आसलो पण आयज आमच्या सरकारान तांकां एक अशें प्लॅटफॉर्म दिला हांव सांगता तांकां दिव्यांग म्हणपा सारकी सुद्दां ना कारण ते एक आमच्या सारकेच आयज मनीस आसा कितें करता कितें करूंक तेंचे कडेन जायना अशें ना प्रत्येक गोश्टींनी ते आयज फुडें आसता कसलेंय म्हण तांकां स्विमींग म्हण फुटबॉल म्हण क्रिकेट म्हण आमी प्रत्यक्षान आमी पळयल्लें आसा हांव तेंचे बरोबर फुटबॉल खेळटा थंय सुद्दां गेल्लो आसा स्पिकर सर खरोखरच आमच्या सरकाराचे आभार व्यक्त करता मनांतल्यान तेंचें अभिनंदन करता कारण आमचो सरकार हें खूब बरें काम करता कारण तांकां आयज प्लॅटफॉर्म मेळून दिल्ले आसा त्या प्लॅटफॉर्माचेर ते भरपूर कितें करूंक शकता आवय बापूय सुद्दां म्हणटा आतां आमकां भुरग्यांक चिंता करपाची गरज ना खरोखरच करपाची गरज ना कारण सरकार तेंच्या बरोबर आसा स्पिकर सर त्याच बरोबर फुडल्या फावटी आनीकूय आमची भुरगीं दिव्यांग भुरगीं बरें कितें तरी करून दाखयतली ही आमी आस बाळगयता स्पिकर सर म्हाजो आनीक प्रश्न आसा स्पिकर सर जुवारी ब्रीज स्पिकर सर तुमी पळयलां आसतलें हांवूय सुद्दां केन्ना केन्ना मडगांव केपें वयतालो जेन्ना कुट्टाळे म्हणजे आक्षे पावलो की अशें दिसतालें की त्या ब्रिजार पावलो की म्हणजे ब्रिजाच्या आयल्यान
2 वरां 3 वरां परत टर्न मारतले आमकां मेळनासलेले. पण आमच्या सरकारान आदलो आमचो PWD मिनिस्टर निलेश काब्राल आनी आतांचो आमचो मिनिस्टर आमचो मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत सर, त्याच बरोबर तेंच्यांनी इतली इनिशिएटीव घेवन आमच्या केंद्र सरकाराच्या मदतीन ते ब्रिज आयज तुम्ही पळयलां आसतलें, लोकांचो टायम वाचता. पयलीं 2-3 वरां लागतालीं आमकां येवपा वचपा, आयज 25 मिनिट्स ते 30 मिनिट्सान आमी पणजे किंवा पर्वरी मडगांवच्यान पावता. कारण आयज पेट्रोलाचे पयशे वाचता, टायम वाचता, गाडयांकूय प्रॉब्लेम ना. नाल्यार तुमी पयलीं क्लच दामून दामून पेट्रोलूय एक्स्ट्रा वयताले. ते आयज सगळे हितून सगळो फायदो जाल्लो, तेका लागून तेंचें हांव अभिनंदन करतां स्पीकर सर. त्याच बरोबर स्पीकर सर, तुम्ही पळयलां आसतलें मोपा मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट, तुम्ही पळयलां आमचो सरकार डबल इंजीन सरकार हो खंयच फाटी ना. कितले बरे पद्दतीन आनी कितले फास्ट एकदम टायम दिलो, त्या टायमाच्या भितर ह्या हितून ते इतले बरे फास्ट काम करता, तेका लागून तेंय अभिनंदन करता. आयुष्य हॉस्पिटल तेंय तुम्ही पळयलां स्पीकर सर, येदें व्हडलें आयुष्य हॉस्पिटल हेंय आमकां दिल्ल्या बद्दल केंद्र सरकाराचो, मोदीजीचो आनी आमच्या मुख्यमंत्र्याचो, बाकीचो सगळ्यांचो हांव अभिनंदन करतां. स्पीकर सर, आतां म्हाज्या मित्रान प्रेमीन शेटान सुद्दां म्हटलेलें आसा, लाडली लक्ष्मी म्हण, गृह आधार म्हण किंवा बाकीचे ह्यो स्किमी खरोखरच तेंचो एक आधार तो आनी तांकां मेळटा. थोड्यांचे आतां आमच्या मुख्यमंत्र्यान सुद्दां ओदोळच्या भाशणान आपल्याक सांगलेलें आसा, खंय नाल्यार खंय जर तेंची जर बाकीचें कितें अपडेट जर ना जाल्यार तांकां येवपाक लेट जाला आसतलो. पण म्हाका खरें आनंद दिसता, म्हाज्या सुद्दां मतदारसंघान हजारांतल्यान कोण एकटो येता किंवा 2 जाण येता, बाबा आपलें जालना म्हण तांकां हें टॅक्निकली खबर नासलेलें की बाबा आपले खंय तरी अपग्रेड म्हणजे अपडेट जाल्ले नासलेले. ह्या कारणाक लागून उरला. आयज आमकां मुख्यमंत्र्यान सांगून आमकांय आतां कळ्ळें तेंचे बाबा खंय तरी अडलेलें आसा. हेजेर आमी विचार करून हे आमी तेंचे पर्यंत पावोवपाचें आमी काम करतले. आमच्यो ज्यो स्किमी आमच्या गव्हर्मेंटान ज्यो पळय दिल्या त्यो खंयच फाटी ना. प्रत्येक टायम आयज सुद्दां म्हाका दिसता म्हाज्या मतदारसंघान आमचे कसली तरी स्कीम आमकां दिल्या. सो म्हाका ते स्किमी जवळ जवळ म्हाका दिसता 16 लोकांक आयज दिल्ली आसा. 16 लोकांनी हांव तांकां फाल्यां म्हणजे परवां वचून हांव तांकां दितलो, कारण आमच्या सोशल वेलफेअर मिनिस्टरान त्यो स्किमी आमकां दिल्ल्यो आसा. जवळ जवळ 16 म्हाका आतां तेणी धाडल्या की 16 जाणां, कारण तेंची जेणे करून तेंची घरां जी पळय म्हणजे मडपाच्या पोजिशनान आसलेली तांकां लागून तांकां बरो एक अटल आसरा तो तांकां जाल्लो आसा. म्हणून हांव तेंचें अभिनंदन करतां. आनी आमचे जितले पळय मिनिस्टर आसा, जितली पळय आमची टीम आसा आनी जे बाकीचे तेंचे अंडर जे पळय ऑफिसर आहा, खरोखरच ते एक बरे पद्दतीन काम करता. इवन स्पेशली सांगूं सोदता सोशल वेलफेअर मिनिस्टराच्या अंडर आमचो पर्पल फेस्टाचो आमचो पावसकर तोय आनी तेजी बाकीची टीम इतले सुंदर काम करता. आनी बाकीचे जितले पळय डिपार्टमेंट आहा, इवन आमचे पावर मिनिस्टराचे म्हण बाकीचे केन्नाय फोन केले आमकां ते सहकार्य करता. म्हणून सगळ्यांचें हांव अभिनंदन करतां आनी देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू स्पीकर सर. Bob Eldon Costa. Speaker sir, I rise to support the amendments moved by our members and would like to speak on the issues which the Honorable Governor failed to address. Speaker sir, while the Governor highlighted the successful organization of the 37 National Games in Goa, it is essential to acknowledge shortcomings of the basic sports infrastructure in the rural areas. Speaker sir, talented youths from regions like Kepe, Sangye, Kanakana have clinched gold, silver, bronze medals in various events despite lack of facilities. Speaker sir, जेन्ना हे नॅशनल गेम जाल्यो आमच्या मतदारसंघांतले जावं केपें, सांगे, काणकोण हे आमचे लेस्टी भुरगीं जे तेमी मॅक्झिमम मेडल्स गेल्यो. बट सरकारान म्हाका दिसता हे एरियांक हे जे मतदारसंघान सांगले तेतूंक आनी ओवरऑल गोंयां हे लोकांक जाय तितलो डिजर्वींग जो तांकां इन्फ्रास्ट्रक्चर आहा तो दिलना. आमगे जे यूथ आहा आमगेले जावं सांगपा सोदता आमगेल्या केप्यांक मतदारसंघांत 2 ग्रावंड आहाय आनी 2 ग्रावंड सोडून बाकीचे फातोरपा आमकां ग्रावंड ना, मोरपिल्लाय ग्रावंड ना, आमगेल्या बारशें ग्रावंड ना. तरी पसून हे जे युथांनी नॅशनल गेम्स खेळून इतले आमकां मेडल्स जाल्यो. सो म्हाका दिसता गव्हर्मेंट हॅज फेल्ड टू एड्रेस दीस इश्यूज आनी सरकारान अजून टायम आहा. आतां हेजे मुखार नेक्स्ट इयर नानी गेम्स जातल्यो तेज्या पयलीं हांव सांगले ते प्रमाणे हे जे स्पोर्ट्स फॅसिलिटीज आहाय आमगेले मतदारसंघात हाडपाच्यो. स्पीकर सर,
हांव सांगता आमगेले जेन्ना केपें जो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आहा लास्ट टायम हांवें म्हगेल्या एड्रेसान सांगिल्लें की आमकां हो जो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आहा इट इज नॉट अप टू द मार्क. हांव ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन टायम एंड अगेन सांगत आसता हो ग्रावंड मातशें आमकां बरो करून दी. आज पासून तो ग्रावंडाची खबर ना. दिया हो जो आंबावले एक ग्रावंड आहा फॉलोअप करता हांव डायरेक्टरा कडेन आमगेल्या मिनिस्टरा कडेन आज पासून तो ग्रावंड कंप्लीट जायना. तो ग्रावंड तेमी स्टार्ट केल्लो ऑलमोस्ट 4 years बॅक काम करपाक आज पासून तो ग्रावंड जाल्लो. स्पीकर सर आमगेल्या बाकीचे जे आमगेले स्पोर्ट्स फॅसिलिटी आहाय त्यो जावं तांकां खेळपाच्यो ज्यो सुविधा वस्त जायो तोय मेळ्ळे. स्पीकर सर वेन वी स्पीक अबाउट पुलीस डिपार्टमेंट आमगेल्या डिपार्टमेंटान लास्ट इयर ऑलमोस्ट 34.39 crores रेव्हेन्यू कलेक्ट केलो ड्यू टू फायन्स घान आनी बाकीचे हितून. आमगे केपेंच्या मतदारसंघान म्हाका दिसता एवरी सेकंड डे म्हाका फोन येता आमदार बाबा आमगेल्या केप्यांक एवरी किलोमिटराचे पुलीस आहाय काय म्हूण. ओके टू मेंटेन लॉ एंड ऑर्डर आनी कितें क्रायम हें करपाक पुलीस आसपाकूच जाय. बट हे जे पयस आहान म्हाका दिसता तेजो फायदो खंय जाता. आमगेले जे सायन बोर्ड जाय ते ना कॉनकेव हे मिरर खंय जायत कोण टनाचे ना जायते एक्सिडंट जाताय. म्हाका दिसता जेन्ना पुलिसांचे उलयताय इनक्रीज ऑफ रेप आमी जायत जाणां म्हळ्यार 85% आमगेले क्रायम रेट डिटेक्ट करपा आहा. बट इफ वी पूट पुलीस इन्स्टंट हल्क क्रायम जालें आनी मागीर डिटेक्ट केलें फायद कितें आहा. सो आर मोटो हॅज टू बी टू अवॉयड क्रायम जाल म्हणटरी डिटेक्ट करपाक आमी तें व्हडलें छाती फुलोवन म्हणपाक ना 85% आमकां क्रायम आमी डिटेक्शन केलें म्हण वाय वी कॅनॉट अवॉयड क्रायम दॅट इज इम्पॉर्टंट. सो सरकारान म्हाका दिसता हेजेर नदर घालपा जाय. इन्स्टेड ऑफ सेयींग दॅट पुलीस हॅव डिटेक्टेड 85% आमी क्रायम डिटेक्ट केले वाय नॉट वी अवॉयड क्रायम. सो म्हाका दिसता सरकारान हेजेर नदर घालपा जाय इन्स्टेड ऑफ सेयींग वी आर फास्ट इन डिटेक्टिंग क्रायम. स्पीकर सर आमगेल्या म्हाका म्हज्या केपें मतदारसंघान म्हाका 3 पुलीस स्टेशन लागताय. काणकोण लागता कुंकोळे लागता आनी केपें लागता. आमगेले तर तूं केपें तरी चोयल जाल्यार वो कुंकोळे तरी चोयल्यार आमकडे पुलीस व्हेकल ना. पेट्रोलिंगा एकूच गाडी आहा. आमगे PI सांग म्हाका सर आमकडे व्हेकल्स नाय लेडी पुलीस कॉन्स्टेबल नाय PSI नाय आनी सरकार म्हणटा सगळें सार चलता. खूंय आय लेडी पुलीस कॉन्स्टेबल आमकां केपें नाय कुंकोळे नाय म्हाका दिसता काणकोणूय नाय. सो सरकारान हेजेर नदर घालपा जाय आनी म्हणपा जायना की सगळें सारकें आहा. सो हेजेर म्हाका दिसता सरकारान गंभीरपणान विचार करपा जायो. हे पुलिसांचे जे शॉर्टफॉल आहाय ते काबार करपा जाय. स्पीकर सर जेन्ना उलयता पुलीस स्टेशनाचे केपेंचें पुलीस स्टेशन आतां काम स्टार्ट केल्यार मोर दॅन 3 years जालीं. आज पासून ओन्ली 50% ऑफ दॅट पुलीस स्टेशन वर्क इज कंप्लिटेड. आय डोंट नो वाय फंड्स ना ओ कितें जालें तें. लोकांक इतले हार्डशीप जाता ते भितर वचपाक. एक पुलीस स्टेशन वयता जाल्यार म्हाका दिसता आनी एक भाड्या गाडी घेवन वचपाक जातली बिकॉज इट इज इंटिरियर रामोण्या थिंग पडटा. पयलीं पुलीस स्टेशन आहलो तें ऑन द मेन रोड आहलें लोकांक बऱ्या पडटालें. आज पासून ते केपेंचें पुलीस स्टेशन रेडी जायना. सो सरकारान हेजेर कांय विचार केला हेजेर कांय आन्सर दिला बिकॉज आय हॅड रेज दीस इशू लास्ट टायम. स्पीकर सर जेन्ना क्रायम सायबर क्रायमाच्या उलयताय म्हगेलो अकावंट फेसबूक अकावंट म्हाका एटलिस्ट 4 पुसा तरी हॅक जालो. पयस कोण मागपाक लागलो देन आय टू रिपोर्ट एंड देन इट वॉज डिएक्टिवेटेड. तशें करून म्हगे हॉटेलान कोण तरी फेक ID क्रिएट करून सायटीर घान एटलिस्ट मोर दॅन 1.5-2 लाख तरी पयस काडले where the bookings were not there in my hotel. But cybercrime, Maksud, I have given complaints, but till now I have not got a single reply from them. I had to go to Google, I had to go to all these agencies and do it by myself. I have not got a single reply from this department saying that your issue has been sorted out. Maksud, Sarkar, Amgele, Antodai, Gramdoi, Sarvodai guide on those guide, they govern the state. But Antodai emphasizes on uplifting the last person in the society. Gramdaya focuses on rural development and Sarvodaya aims for progress across all sections. Sadly, the government has fallen short in implementing this principle effectively. Speaker sir, आमी मुठाय सरकार सोगलें कोता हे जो वस्त सांगता बट तूं तरी आमगेल्या केपेंच्या मतदारसंघान ओवरऑल गोंया काणकोण जावं सांगे बिकॉज आय रोम विथ दीस सोसायटी इंटर रुरल एरियान हांव वयता म्हाका दिसता बेजीक फॅसिलिटीज आमगेल्या सरकारान दिले नाय. आम मुठाय सगळे 100% ओपन डेफिकेशन फ्री. आमगेले केपें मतदारसंघ काणकोण सांग हांव भोंवला तिना म्हाका इट इज क्लोज. म्हाका स्वता 30-40% ऑफ लोकां कडेन टॉयलेट आसपा न्हय ओपन डेफिकेशन जाता आनी सरकार म्हणटा ओपन डेफिकेशन फ्री. सरकार म्हणटा 100% हर घर नल जल म्हणटा खूंय आहा
आतां हांवें असेंब्लीन बसून आसतना म्हाका मरपिला म्हूण थिंगसून फोन येयलो सरपंचालो की आमकां उदो ना, आमदार 3 दीस उदो ना. आमगेल्या काणकोण वाठारांत खोला वाठारांत मॅक्झिमम लोकांक किडनी फेलियर जावन लोक मोताय बिकॉज ऑफ वॉटर. देर इज सम हार्ड मिनरल्स इन दॅट वॉटर एंड दे कंज्यूम इट डायरेक्टली. आय हॅव आस्क्ड द डिपार्टमेंट बाबा हेंकां फिल्टर बसय. आज पासून म्हाका दिसता 1.5-2 वर्सां जावपा जालीं सरकारान तेजेरी म्हाका सुद्दां नदर घायली ना. स्पिकर सर, जेन्ना आमी आमगेल्या ट्युरिजमाचें उलयताय, आतां सिन्स आय इंटू ट्युरिजम इंडस्ट्री, हांव हॉटेल हांवें मुगोडे हांव सांगत आसलो आनी ऑनरेबल ओडो चीफ मिनिस्टर विचारलें आनी मिनिस्टरान लास्ट टायम सांगिल्लें की आमी जे फ्लायट्स दाबोली आहाय ते आमकां मोपा व्हरपाक दिवपा नाय म्हूण. बट टू माय नॉलेज सम चार्टर फ्लायट विच इज कमींग फ्रॉम रशिया हॅव ऑलरेडी शिफ्टेड टू मोपा. सो आमकां इन हॉटेल बिजनस सावथ गोवा म्हाका दिसता आमकां भरपूर माल पडला. आनी हेजे मुखार म्हाका दिसता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर सरकारान जे दाबोली हेंचे चार्टर्स येताय वो फ्लायट्स येताय ते दवरपा जाय. स्पिकर सर, आमी जेन्ना ट्युरिजमाचें उलयता आसतना आमगेले काबुदेरामा फोर्ट आहा आनी ऑनरेबल मिनिस्टराकूय खबर आहा 2 पाटी टेंडर घालपाक गेल्लो तो जालो ना. आनीक हो इतलो बरो फोर्ट आहा ते लॉट ऑफ ट्युरिजम येता थिंगा आमगेले ट्युरिस्ट येताय बट दे डोंट हॅव प्रॉपर फेसिलिटीज, टॉयलेट ना, चेंजिंग रूम ना. स्पिकर सर, तितूंक आमगेले एक सेंट एंटनीज चर्च आहा आनी हांव मुद्दम ह्या हावसा मुखार हाडपाक सोदता आनी ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन उलयला की दीस सेंट एंटनी चर्च इट इज फ्रॉम एजीस देर भितर आहा, इट हॅज टू बी रिस्टोर्ड. आनी म्हाका दिसता फाटल्यान ते थोडे पार्ट आहा तो ऑलमोस्ट पयर आयकलां की थोडे दीस पयलीं एक सायडीन तो देंवपा लागला. सो ऑन अर्जंट बेसीस बिकॉज इट कॅन बी इट्स अ रिलिजियस थिंग बट एक बरीशी वस्त ती ओल्ड स्ट्रक्चर चर्च आहा, इट हॅज टू बी रिस्टोर्ड. आनी म्हाका सुद्दां सरकारान हेजे ताबडतोब विचार करचो आनीक हेंकां ही आमगेली जी चर्च आहा ती रिस्टोर करपाक आमकां आदार करचो. स्पिकर सर, जेन्ना आमी जॉब्सांचेर उलयताय सरकार म्हणटा जॉब्स जाय दिले बट एस जाता की भुरगे जे कॉन्ट्रॅक्ट बेजिसाचे जॉब्स आहाय पारा टिचर्स जावं जो लायब्ररीयन जावं आमकडे इतली वर्सांनी ते काम केलां आज पासून तांकां फिक्स केलें न्ही. सरकार न्यू जॉब्स एडवर्टायज करता आनी हाडिता बट जे इतली वर्सां 10, 12, 15 वर्सां जे कॉन्ट्रॅक्ट बेजीस टिचर्स जाय लायब्ररीयन्स जाय हेंगेलो कोणें विचार केलो ना. म्हाका दिसता सरकारान हेंचे विचार करून हेंकां बाबा खंय तरी हेंकां जाग्यार लावपा जाय. नाल्यार कितें जातलें की न्यू जॉब्स काडले, न्यू भुरग्यांक घेतले बट हे जे फाटीं भुरगीं कॉन्ट्रॅक्ट बेजिसाचे इतले वर्स काम करताय तेंचे कितें? तांकांय फामील आहा, तांकांय घरां आहा, दे ऑल्सो हॅव टू. आनी 8 जाणां एज जाल्या. सो एज जालें म्हणटकीर तांकां न्यू जॉब्स मेळपाकूच शकनाय. सो म्हाका दिसता सरकारान हेजे विचार करपा जायो. स्पिकर सर, जेन्ना आमी हेल्थाचेर उलयताय आनी आमगे व्हडलो लिडर ऑफ ऑपोजिशनूय सांगलां जेन्ना बाळ्ळी एक हें जालें बालरथ बस एक्सिडंट जालो आमी वी हॅड टू ऑलमोस्ट वेट फॉर 1.5-2 वरां बिकॉज दे डीड नॉट हॅव अ एम्बुलन्स. आनी आय हॅव ब्रॉट दीस टू द ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टर्स नोटीस की आमकां हेल्थ फेसिलिटीज आमगेल्या केपेंच्या मतदारसंघात केपें जावं बाळ्ळी जावं वी आर लॅकिंग इन लॉट ऑफ फेसिलिटीज. वी डोंट हॅव प्रॉपर स्टाफ, डॉक्टर्सूय ते भाशेन नाय, आमचे कडेन एम्बुलन्सीज नाय. प्रायवेट गाडयांक आनी त्या भुरग्यांक बिकॉज आय वॉज देर प्रेजंट एट दॅट वेन दॅट थिंग हॅपन्ड. हांव गेल्लो थिंगा प्रायवेट गाडयांक आनी तांकां मडगांव येयलें. म्हाका दिसता हेल्थ मिनिस्टर म्हणटा आपणा कडेन तितले सफिशंट फंड्स पावना वो मेळना. बट म्हाका दिसता हें दॅट इज सरकारागे इशू, सरकारागे प्रॉब्लम. हेल्थ मिनिस्टर आनी फायनान्स मिनिस्टरान बसून म्हाका दिसता हो प्रॉब्लम सॉल्व करपा जायो. आमचे कडेन थिंगा एम्बुलन्स इतली शॉर्टफॉल आहाय, एटलीस्ट 3-4 केसीस अशे जाले बिकॉज ड्यू टू एम्बुलन्सीस ओल्ड तेंगे लेट पावलो म्हूण 1-2 तरी भुरगीं दादले मेले. एकलो पयर फाटीं माडारसून पडलो, ही हॅड टू वेट फॉर 1 hour. तेगे मागीर चेडो येयलो 1 वरान ताका कारान मारगांव आलो आनी मारगांव तो ऑलमोस्ट 1 दिसान कितके आफ्टर फ्यू hours or something he died. सो दीस थिंग्स म्हाका दिसता ह्यो फेसिलिटी आहाय जो कार्डियक आहा ज्यो आनी कसल्यो डेंटिस्ट्री आमगेल्या थिंगा पयलीं येताली आतां तिवूय नाय. सो म्हाका दिसता आय स्पेशलिस्ट येताले तेवूय नाय. म्हाका दिसता सरकारान हेजेर खंय तरी शॉर्टफॉल फायनान्स मेळना जाल्यार सरकारान ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टरान मागचें ऑनरेबल फायनान्स मिनिस्टर चीफ मिनिस्टर आनी ह्यो वस्त घालच्यो कित्याक ह्यो बेजीक वस्तू समज आमदार म्हण आम तरी येता तरी लोकांक लायट, उदो, रस्ते
टॉयलेट्स हे तर दिवपाक शकनाय. म्हाका दिसता वी आर नॉट फिट टू सीट इन this place assembly because they look up to us that we should provide them this basic facilities. Speaker sir, जेन्ना आमी ST बांचेर उलयताय आनी ST इतली फांड येताय, आज म्हाका दिसता ST आमगेल्या वाठारांत जायत्यो वस्तू फॅसिलिटीज मेळ्ळे. वावुर्ला वचतो एक रस्तो कितले वर्सांनी ऑनरेबल पयले एक्स PWD मिनिस्टर बाब निलेशान एक ही फायल सांगून ताका ताणें मूव केल्ली आनी आफ्टर दॅट तो हेड आहा तो फ्रॉम STचो काण PWD हेड चेंज केलो आनी आमकां रस्तो तयार केलो. आनी जेन्ना रस्तो तयार करपाक गेलो आमी हो रस्तो काम करपाक स्टार्ट केलें. बट कांय कारणां लागून फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान हो आडायलो. देन बिकॉज इट वॉज PWD आय स्पोक टू द चीफ मिनिस्टर आनी चीफ मिनिस्टरान इन्स्ट्रक्शन दिलें तें करपाक. बट हांव मुद्दम कित्याक सांगता, सिन्स फॉरेस्ट मिनिस्टर हिंग आहा, जेन्ना असल्यो वस्तू जाताय आनी हें फॉरेस्ट हें रान जें आहा हें आमगेले ST भावांनी राखून दवरलें आनी तुमकां तरी बेजीक फॅसिलिटी सरकार समज तरी हांकां रस्ते बीन हें दिवपाक तुमी तरी त्रास कोताय जाल्यार म्हाका दिसता फॉरेस्ट हें आसून फायदो कितें? हेमी राखलें एक झाड तुमकां जाय बाकी जाय जाल्यार व्हडलें झाड सायल बियल माताय आनी बारके तांकां सावरी आनी बेश्टो तो आकाशे रूख मारपाक तरी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट दिना रस्तो करपाक. म्हाका दिसता सरकारान हेजेर हें करपा जाय. डिपार्टमेंटाक सांगपा RFO एक कोण तरी सांगिलां, दोनी RFO पावले थिंगा वावुर्ला म्हणटा थिंगा पयलीं कोण आमदार 5 वर्सां एक पुसा पावना आहले. आतां रस्तो कोताय म्हूण कोण सांगून दोनी RFO वावुर्ला एक बरा पावले आनी रस्तो बंद केलो. सो आय अर्ज द ऑनरेबल मिनिस्टर, कित्याक हें जें काम जाता तुमी आडावपा जायना. हें बरें काम, हें रान हो झाड कातून कोण इंकना आनी तुमी हेसो कामां थिंगा आडावपा येना. सरकार म्हणटा सगलें स्वरपूर्ण गोंय म्हणटा, अरे रस्ते नाय आमगे लोकांक, लायटू ना, उदो ना, आनी सरकार कितें सांगता? व्हडो भाशणां दिता, इतलेंच काम करता. स्पिकर सर, जेन्ना आमी RDAचे येताय, there were many projects which was been approved before RDA केल्ले, बट आज ते RDA प्रोजेक्ट्स आमगे अनेक ऑनरेबल मेंबरांनी कळ्ळा RDA प्रोजेक्ट्स आहाय ते म्हाका दिसता सगळे तशें चलय. कित्याक ते सांगता आमकां फंड्स ना. काम स्टार्ट केलो न्ही अजून ती फंड म्हाका दिसता काम ओद वाटेर आहाय. लायक एक 2 कडेन एक टेंपल कडेन इन कुटुंबी आवेडे आमगे पंचायती एरियाक 2 एक टेंपल आनी एक क्रॉस चॅपला कडेन बारीकशें पेवर्स आनी टॉयलेटाचें काम चालू केल्लें. म्हाका दिसता तें ओद तशें आहा, कंप्लीटूच जायना. कित्याक ते म्हणटाय फंड आमगेलो RDA तो JEE इंजिनियरींग जाल्यार तो म्हणटा सर ते अजून आमगेले फंड्स पावना, अजून एप्रुवल मेळना फ्रॉम डेली. सो म्हाका दिसता ह्यो वस्तू आहाय त्यो सरकार दोळे धांपून आहा, ह्यो करपा जायो. स्पिकर सर, जेन्ना आमी लावड म्युजिकाचेर उलयताय, आतां व्हडलो व्हडलो इव्हेंट जाताय आनी ते इव्हेंटाक हाल्या इव्हेंट काबार जात्री सकाळ फूड 4-5 पुलीस पावताय. बट आमगेले लोकल गोंयकारांले काजरांक समज तरी 10 वरांचेर तुमी बंद कोताय, एटलीस्ट साम रिलॅक्सेशन दिवपाक सदांचें चालू आहा, बट रिलॅक्सेशन दी एटलीस्ट नॉट 10 till 11 o'clock दिया. कित्याक लोक हितून देसपेज कोता, वेडिंग कोता, बाकीच्या क्लबांक व्हडली हितून इव्हेंट्सांक 12-1-2 सकाळ चालूय जाता म्युजीक. पर सकाळ आयकलां हांव नॉताक सकाळ 6 वरांचेर बंद केलें म्हूण, आनी काजार जाता तितून तुमी बंद कोताय. सो म्हाका दिसता सरकारान हेजेर कितें तरी एक इंटरवेन्शन घान, कोर्टांक घान आमकां हें रिलॅक्सेशन, बिकॉज गोवा इज मेंट फॉर दॅट. आनी गोंय समज तरी म्युजीक ना आनी ही तरी वस्त जायनाय जाल्यार नो, बिकॉज वी हॅव लॉस्ट इन मायनिंग. नाव ट्युरिजम इज द ओनली थिंग वेर वी कॅन सस्टेन एंड सर्वायव. इवन इफ वी डोंट डू दॅट, आय थिंक सो वी वोंट सर्वायव हेन्सफोर्थ. स्पिकर सर, जेन्ना सरकारान 3 लिनियर प्रोजेक्ट्साचेर उलयलें ना, सरकार म्हाका दिसता जे गोंयकारांक नाका तें हाडूंक वता. आज सरकार जेन्ना गव्हर्नरांनी एड्रेस केलें, देर इज नथींग मेन्शन ऑफ दीस 3 लिनियर प्रोजेक्ट. वेन गोवन्स से दॅट वी डोंट वॉन्ट इट, गोवन्स आर मेंट फॉर गोंयकारांक. सो गोंयकारां समज नाका ती हो सरकार हाडा. म्हाका दिसता हो लोकांक चिंतपा जायो हो सरकार कोणा पासत काम करता. स्पिकर सर, हांव मुद्दम जेन्ना सोशल वेलफेअर मिनिस्टर आहा आमगे स्पेशल चायल्डाक म्हाका 1-2 भुरग्यां एडमिशन जालें इन अ प्रायवेट स्कूल इन सावथ. म्हाका दिसता तांकां म्हणटाय ती वी डोंट हॅव दॅट मच ऑफ फॅसिलिटी क्लासरूम, तांकां ते तितली गोवमेंटाको ग्रांट्स एडूय मेळना दिसता. म्हाका दिसता सरकारान मातशें घालपा जाय, कित्याक भुरग्यांक 2 जाण एडमिशन जाय, बिकॉज दे कांट गिव दॅम एडमिशन. इफ यू वॉन्ट आय कॅन टेल यू इन पर्सन द ऑनरेबल मिनिस्टर, ते भुरग्यांक जो स्पेशल चायल्ड आहा तांकां एडमिशन मेळपाक. आनी थँक्स सर, आय एम नॉट ब्लेमिंग द स्कूल्स, इन्स्टिट्यूट्स, बट यू ऑल डू समथींग सो दॅट दीस चिल्ड्रन गेट एडमिशन इन द स्कूल्स.
कित्याक हे भुरग्यांक समज तर आमी चोवपाक जायना बिकॉज हांव सरकाराक म्हाका दिसता ऑनरेबल मिनिस्टराक केलें तें केलां पर्पल फेस्ट केलां बरें केलां सगल्यांक बऱ्या पडलां सगळ्यांक एप्रिशिएट केलां बट दीस थिंग्स खरें जायो त्यो भुरग्यांक जेन्ना माय पाय सोदता आपणा भुरग्याक शिकोवपाक आनी अ स्पेशल चायल्ड गव्हर्मेंट शूड सपोर्ट दॅट सो आय आस्क द ऑनरेबल मिनिस्टर ऑल्सो टू एड्रेस दीस इशू बिकॉज सर जेन वी स्पीक अबाउट पावर आमगे ऑनरेबल पावर मिनिस्टरान भरपूर काम केलां आय एप्रिशिएट आनी म्हगे मतदारसंघात तरी केलां सो देर इज नो टू थिंग्स अबाउट इट ही हेज डन अ लॉट ऑफ वर्क आनीक म्हाका दिसता थोडी एक तीन आमगे विलेजीस जाल्याय ऑनरेबल मिनिस्टरान म्हाका सदां हें करपाचें इन मोरपिल्ला फातोर्पा इन बारशें अंडरग्रावंड केबलिंग आमी जावपा देव म्हगे ऑलमोस्ट यू कॅन से 50% मतदारसंघ कवर अप जातलें ओ इन अंडरग्रावंड बट हे तीन मेजर आमगेल्यो ज्यो प्लेसीस आहाय ह्यो म्हाका दिसता ह्यो करपा देव स्पिकर सर जेन्ना आमी IDC जमनीचे उलयता इंडस्ट्रीज म्हाका दिसता मुकोळे लास्ट टायम हांवें सांगिल्लें मुकोळे 8 आनी 4 12 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन आहा आनी अनएम्प्लॉयमेंट आमगेली इतली रायज आहा गोंय ओवरऑल आनी आमगे केपें मतदारसंघाक की एवरी डे भुरगे जॉब्स एम्प्लॉयमेंट दी म्हण येताय आमी जॉब्स कांय करूं आनी हांव सांगना गव्हर्मेंट जॉब्स आमी दिवपाक शकता इट इज ऑन मेरीट वॉट एवर इट इज बट जेन्ना आमकां जमीन आहा एंड वी कॅन गेट समथींग इंडस्ट्रीज वीच इज इको फ्रेंडली सस्टेनेबल आमकां कोणाकूय त्रास जायनाय ही जमीन म्हाका दिसता IDCची 8 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन आहा ती सरकारान हेजेर नदर घालची आनी वी आर रेडी हिंगा ऑब्जेक्शन ना एक झाड मारूं पडना कसलें डिस्ट्रॅक्शन ना इतली बरी जमीन आमकां आहा बरें एक इंडस्ट्री वो वॉट एवर सरकाराक बोध दिसता वीच इज गूड फॉर द पीपल आमकां केपेकारांक बऱ्या पडटा ती म्हाका सदां हाडची आनीक डेफिनेटली विथ ऑल दीस थिंग्स म्हाका सदां गव्हर्नर्स हॅज वॉट एवर हॅज फेल्ड टू एड्रेस दीस इश्यूज ओन्ली कितें जालां सरकारान बरोवन दिलां आमगेले ऑनरेबल गव्हर्मेंटार म्हाका दिसता वाचलां बट बेजीक वस्तू की खरें आमकां नाय त्यो म्हाका दिसता सरकारान हेजेर विचार केलो आनी हें केलें ना सो विथ दीस आय थँक द ऑनरेबल स्पीकर Honorable Member Divya Rani. Speaker, sir, I rise to support the motion of thanks moved by Honorable MLA of Vasco, Shri Krishna Daji Salkar, and seconded by Honorable MLA Maya, Shri Premen Shet, and Honorable MLA Kumar Jawaz, Shri Rajesh Faldesai. I would like to make a special mention of the speech made by His Excellency, Honorable Governor of Goa, Shri Sridharan Pillai ji, in the August House, that emphasized the comprehensive development of the state government under the leadership of Honorable CM Dr. Pramod Sawant ji. His Excellency lauded the state administration of efforts in highlighting the successful organization of the 37 national game, and for the first time we had these games in the state of Goa under the able leadership of Honorable CM Pramod Sawant ji and our Honorable Sports Minister Shri Gaude ji. And first time आमच्या गोंय राज्याक एक अशी संदी मेळ्ळी टू होस्ट नॅशनल गेम्स इन अ स्मॉल स्टेट लायक गोवा एंड दॅट टू वी आर किड्स फ्रॉम गोवा आमच्या भुरग्यांक आमचे सगळे एथलीट्स फ्रॉम गोवा आमच्या ग्रामीण भाग टू शहराच्या भुरग्यांक सगळ्यांक संदी मेळ्ळी पयले फावटी टू टेक पार्ट अँड शो देयर टॅलंट इन नॅशनल गेम्स बिकॉज Goa hosted these national games and for the very first time we won 92 medals which was a very proud moment and a very very proud moment for each and every Goan कित्याक आमी first time आमी witness केले national games आणि आमच्या माणकुल्या गोंय राज्यान इतले successfully we could host it. So this was done under the able leadership of our honorable sports minister Shri Gaude ji. Second म्हणटा ते आमचे इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टिवल second time in a row Goa hosted this international purple festival and this year it was hosted in a even bigger scale and more successfully आणि आमचे honorable prime minister आमचे प्रधान मंत्री मोदी जी he made a special mention in Man Ki Baat about the successful implementation of the international purple festival for the first of its kind for and it's a platform for people with disabilities आणि अशें खंयच जावं नाशिल्लें आनी इतले सक्सेसफुली हें आमचे भुरग्यां खातीर आमच्या लोकां खातीर हें पीपल विथ डिसेबिलिटी हें पयले फावटी होस्ट केला सेकंड आमचे स्टेटान होस्ट केला and that too on a bigger and a much larger scale this time and very very successfully.
Thirdly, आमचे G20 presidency first time आमच्या भारत देशाक मेळिल्ली आसा. आमच्या प्रधानमंत्रीक G20 presidency मेळिल्ली आनी ताज्या खातीर आमकां गोंय राज्याक संदी मेळ्ळी. And we had the we could host the G20 presidency. Healthache meetings जावनी की tourismache meeting we could do it, and it was a really commendable stint for G20 presidency for Goa, and we could very successfully do it. Parat celebrating infrastructural achievements, His Excellency spotlighted the inauguration of the new Zuari Bridge by Honorable Union Minister Shri Nitin Gadkari ji, which is really an engineering marvel, and a new international airport, Amche Manohar International Airport, which helps in and it has enhanced Amche connectivity and progress. Amche capital of Panji to amche commercial capital of Margaon. This has cut short a distance of so many kilometers and time, especially, and I think from Panjim to Margaon you reach under 35 minutes, which is like really surprising now, and which helps and this because of the connectivity, and this is eventually going to help in all spheres in Goa, especially the economic spheres of Goa. Under the Swayambhurna Goa 2.0, the state government has given impetus to skilling, upskilling and reskilling. This initiative will equip the youth with relevant skills, ensuring that they are not only employable but also adaptable to the evolving demands of the market. The apprenticeship program, which has been started by our government, has benefited a lot of youth all over Goa, and I think the training that they are taking for a year is going to benefit them and help them in return in their future job prospects. Highlighting digital kranti in the state, His Excellency highlighted the Swayambhurna Chaturthi Bazaar organized at 22 locations that inculcate entrepreneurship skills amongst the Mahilas of various self-help groups. Additionally, the state government also introduced Savati Bazaar to sell their homemade and handmade products, and this has helped the women from the rural areas who don't have a market on a regular basis for their products. We have been trying, आमचे ग्रामीण भागाचे महिलाक आमी continuously try करता की तांच्या self-help ग्रुपाक एक व्यासपीठ मेळचे, एक platform मेळचे to sell their products, but because the market is not that great in rural areas, and for continuous tanche market tanche जावचे आणि sell of their products, but under this Savati Bazaar, under this digital platform, they can sell their products online, and which has benefited a lot of self-help groups across Goa. His Excellency also highlighted the efforts of our Goa police in creating a women's help desk at every police station, which functions round the clock and addresses the grievances by the lady police officers. The government is taking strides in uplifting the women of the state. आमचे कितलेशे स्कीम्स आसा, गृहदाचर आसुनी, ममता स्कीम आसुनी, लाडली लक्ष्मी आसुनी, स्वावलंबन स्कीम आसुनी. The Women and Child Department is taking great strides in helping upliftment of our women from the rural areas. And ह्यो ज्यो स्किमी आमच्या गव्हर्मेंटान ज्यो इंट्रोड्यूस केल्या under the able leadership of Shri Vishwajit Rane, Minister for Women and Child, this is helping a lot of people across, and lot of Mahilas across the state of Goa, because ह्यो स्किमी सगळ्या rural area लोकांक benefit जाता, आमच्या महिलाक especially benefit जाता, and this has been going on for the last 10 years and benefiting each and every Mahila of Goa. He further lauded the efforts of the Health Department in creating 7,17,940 Ayushman Bharat health account ABA since inception. Goa is the best health infrastructure, we can confidently say this, and with new revolutionary decisions taken for latest treatments in Goa Medical College, especially for cancer treatment and screening under the able leadership of our Health Minister Shri Vishwajit Rane ji. Goa Medical College has created the name for itself as the best medical college, I think, in India. And recently, the government has appreciated the efforts of Goa Medical College and the Health Department, and it has got a lot of awards and rewards, I think, and appreciated by the Health Ministry, the Union Health Ministry.
The state government is leaving no stone unturned in providing Institute of Management, Goa Medical College and Hospital, India International University of Legal Education and Research, BITS Pilani, and an agriculture college, and that too in a small state like Goa. As the year 2023 was declared as the International Year of Millets, he applauded the initiative and highlighted how the Goan farmers were provided with free of cost 150 kilos of finger millet ragi, certified seed of variety KMR 301 as mini kits, along with an incentive of 20,000 per hectare was provided to farmers for millet cultivation. His Excellency also highlighted the efforts of the state government in increasing the assured price for paddy from 20 to 22 per kilo, cashew from 125 to 150 per kilo, and coconut from 12 to 15 per kilo. This move has undoubtedly safeguarded the farmers against any losses due to collapse in market prices. His Excellency also proudly announced the acquisition of GI tags for signature Goan products. आमचे ते गोवन काजू असुनी, बिबिंका असुनी, सात शिऱ्याचो भेणो असुनी की मानकुराद आमो असुनी. This preserves our unique identity of these treasures, where in turn this will create a good market to ensure that the entire state of Goa gets underground cabling, new transformers, street lights, and under the very able leadership of Shri Daurikar ji, this has been implemented and successfully implemented, and it has been much needed all these years, and it has finally seen the day of light. And I think the department has spent over 1,450 crores in the underground, in creating underground cabling for the entire state of Goa. So, and especially I would like to thank the Minister for almost covering more than 50% of entire Sattari and helping us with the underground cabling. The MLE LED scheme has effectively implemented with an increased limit of 2.5 CR per assembly constituency to ensure the timely completion of all planned works within the financial year. This scheme holds paramount importance as it ensures that the planned projects and initiatives are not only initiated but also completed within the timely financial year. The Atal Asra Yojana scheme stands as a beacon of financial assistance, aiding in the construction, reconstruction, repair of existing houses for the economically weaker sections of society, ST, SC, OBC. This scheme holds immense importance as it addresses the basic need for shelter, providing a helping hand to those who need it the most. आणि आमच्या भागान सत्तरी भागांपासून हाजो खूप फायदो जाल्लो आसा आणि आमचे सगळे ST आणि OBC भावांक ही स्कीम पाविल्ली आसा and it has really benefited a lot of people even in Sattari. I would like to thank the government for that. Our double engine Sarkar is steadfastly committed to the principles of Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Vishwas and Sabka Prayas with the ultimate goal of achieving Antodaya, Gramodaya and Sarvodaya. Lastly, I would like to conclude by saying that the comprehensive address by His Excellency Honorable Governor speaks volumes about the relentless efforts and progress made by the Goa state government across various spheres and will pave the way for a brighter and more prosperous Goa, Vikasit Bharat. Thank you, Speaker, sir. I rise to support the motion. Successful as well as socially and technically developed as followed the concept of Antodaya to ensure the rise and development of the last person in the society. Speaker, sir, Goa has successfully hosted the 37 national games with around 43 sports and over 10,000 athletes from 28 states and 8 union territories participating in this mega sport event, which is indeed a great achievement for the state. Speaker, sir, this was only possible because of our Chief Minister, Dr. Pramod Sawant, and our Sport Minister, Sri Govind Gaude, who took the initiative, and it was a proud moment for all the Goans. सगळे गोंयकारांक लागून कित्याक 37 नॅशनल गेम्साक आमचो देशाचो प्रायम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदीजी पर्सनली आमच्या फातोर्डा स्टेडियम ग्राउंडाचेर येयलो इनॉग्रेशनाक लागून आनी हे बीग अचिवमेंट आमच्या आख्ख्या गोंयकारांक लागून आख्खे स्पोर्ट्समॅनांक लागून. स्पीकर सर, I also congratulate the Chief Minister
and Minister of Social Welfare, Sri Subhash Faldesai, for successfully organizing the International Purple Fest 2024, a first time of its kind, an inclusive festival that celebrates persons with disability. Speaker sir, गेल्या वर्सावूय आमचे मिनिस्टरान श्री सुभाष फळदेसायन आमचो पप्पल फेस्ट केलेलो. हे फावटी तेंच्यांनी इंटरनॅशनल पप्पल फेस्ट केलो, जेचे कितलीशीं भुरगीं जी दिव्यांग भुरगीं असली ती थंयसर पार्टी. नरेंद्र मोदीजीन सुद्दां कितलेदा तोखणाय केलेली आसा, इवन मन की बातान सुद्दां हेच्या बाबतीन तोखणाय केलेली आसा. स्पीकर सर, the law and order situation in the state of Goa is under control with the crime detection rate at 85.83%. I appreciate the efforts of Goa police in ensuring the law and order under control. Here I would like to mention that recently in Murmagaon constituency, जेन्ना सीएमाक आमी सांगलें की आमकां एक आउटपोस्ट जावो, पुलीस आउटपोस्ट. लास्ट असेंब्लीक हांव उलयलोलो जाल्यार इमिजिएटली म्हाका मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन बायणा बिचा कडेन आमकां पुलीस बीट पोस्ट दिल्लो आसा, जेचें इनॉग्रेशन स्वता आमचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान येवन केल्लेलें आसा. तेज्या लागून आमी तेजे सगळे जाण मुर्मुगांवकार आभारी आसा तेजे. तेच प्रमाणे जे पुलीस स्टाफ जे आमकां शॉर्टेज आसलेले तेवूय आमकां तेणेन थंयसर दिल्लेले आसा आनी फूल फ्लॅज आमकां आउटपोस्ट तशेंच आमचें पुलीस स्टेशन थंय चालू आसा. तेज्या लागून आमी सगळे जाण मुर्मुगांवच्या वाटेनसून हांव आमच्या चीफ मिनिस्टराक धन्यवाद म्हणपाक सोदतां. Speaker sir, the economy of Goa has been tremendously progressed with gross state domestic product which has increased by 33% and per capita income increased by 30%. I appreciate the effort of our Chief Minister, Dr. Pramod Sawant, who is working on the principle of Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Vishwas and Sabka Prayas to make Goa Antanirbhar and Swayambhurna and walking in the direction to achieve success by implementing programs at various levels with a focus to reach government schemes service to every eligible citizen. Speaker sir, I thank the Chief Minister for successfully launching the Goa Chief Minister Apprenticeship Training Scheme, wherein as many as 8,852 youth have been appointed as apprenticeship in both government and private sector. सर रियली हे खूब एक बडे व्हडले अचिवमेंट आसा, कित्याक म्हजो मॅक्सिमम फायदो म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन जाला. कितलेशे यूथ फ्रॉम मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सी हॅव बेनिफिटेड अंडर दीस स्कीम. स्पीकर सर, launch of PM Vishwakarma Yojana has benefited Goans as around 33,000 Shramjiviji have been registered in Murmugaon constituency. I am happy to state that we have registered more than 900 Shramjivin participating in various trades. I congratulate the Chief Minister Dr. Pramod Sawant for Goa being the first state in the country to start the training to these Shramjivis. कित्याक अजून पर्यंत खंयच्या स्टेटीन स्टार्ट करून आमच्या गोवान ऑलरेडी स्टार्ट जाले. आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीची जी रजिस्टर जाल्लेली आसा तेंची ट्रेनिंग जावन सुद्दां थोड्यांक सर्टिफिकेट सुद्दां येवपाक लागलेली आसा. स्पीकर सर, फॉर एम्पावरमेंट ऑफ वुमन, गव्हर्मेंट हॅज इंट्रोड्यूस्ड द मुख्यमंत्री अन्नपूर्णा योजना, wherein the self-help group are permitted to run the canteen in various government departments, for which the rent is kept as low as 1,000 per month. Speaker sir, with respect to health, Goa has the state-of-art health infrastructure and providing excellent health service at GMC and other government hospital in the state of Goa. Sir, आमकां सगळ्यांक खबर आसा आनी आख्खे इंडियेचे लोकूय मानता कित्याक गोंयांत जी आमचे कडेन हेल्थ फॅसिलिटी आसा ती सगळ्यांक बेस्ट फॅसिलिटी आसा. कित्याक हेजो फायदो आमी पळयता कितलेशे आमचे नेबरींग स्टेट्स जशे महाराष्ट्रा, कर्नाटका ते सुद्दां हांगा येवन हेजो मॅक्सिमम बेनिफीट घेवपाक लागलेलो आसा. त्याच प्रमाणे आमचे हेल्थ मिनिस्टराकूय आमी कॉंग्रेच्युलेट करता सर, कित्याक स्पेशली बिकॉज ऑफ सेटिंग अप अ न्यू कॅन्सर हॉस्पिटल ही खरीच गरज आसलेली. कित्याक खुबशे लोक जे हांगा सफर जाताले तांकां ट्रिटमेंटाक लागून खूब जाणांक बॉम्बे या गोंया भायर वयचें पडटालें. तेज्या लागून म्हाका दिसता आख्खे गोंयचे लोक आमचे मिनिस्टर श्री विश्वजीत राणेंक खुबशे आभारी आसतले. स्पीकर सर, I would like to thank both the Chief Minister, Dr. Pramod Sawant, and the Health Minister, Sri Vishwajit Rane, for considering my proposal of a full-fledged 20-bedded PHC in Murmugaon, for which the process has already started. सर आमकां खूब डिमांड आसलेलो आमच्या मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन एक 20-bedded प्रायमरी हेल्थ सेंटर जावचें म्हणून, आनी तेज्या लागून हांव खरेंच आमचे हेल्थ मिनिस्टराचे उपकारी आसा. स्पीकर सर, with respect to agriculture, being declared as International Year of
millets. Our government has encouraged the Goan farmer for millet cultivation by providing them 1/5. The dedicated area has increased to 25 hectares. Soon there will be a time when the people will not buy marigold from other state. कित्याक आमकां सगळ्यांक खबर आसा आमकां दसऱ्याक दिवाळीक जी आमी रोजां घेता ती भायल्या स्टेटीनसून येता. हे जर अशें कल्टिवेशन जालें आनी गोवोरमेंटान हेचे भितर सिरियसली हो विशय घेतला हातीन एग्रीकल्चर मिनिस्टरान जाल्यार म्हाका दिसता आमकां हे भायल्या स्टेटीनसून हाडपाची गरज ना. त्याच प्रमाणे इन्क्रीज इन सपोर्ट प्रायस फॉर पॅडी, cashew and coconut has benefit farmer to a greater extent. I thank the Honorable Chief Minister Dr. Pramod Sawant and Minister for Agriculture Sri Ravi Naik for setting up a zonal agriculture office in Kortalim for Murmagaon Taluka, as this will benefit a lot of farmers of this Murmagaon Taluka. Speaker sir, with respect to education, there has been tremendous development in the sector of, as Goa is now educational hub where the students across the globe pursuing studies at various institutions that like National Institute of Technology, All India Institute of Ayurveda, National. Our Chief Minister, who is also the Education Minister, is committed in delivering the substantial quality of education by imparting training, research, innovation, development of curriculum and teaching in view of the National Education Policy. Introduction of new schemes such as Maji Lab, Bari Lab, and Vidya Sahaya scheme will go a long way in the field of education in Goa. खरंच सर आमच्या एड्युकेशना भितर इतली आमची प्रगती जाल्लेली आसा आनी स्पेशली एक न्यू विचार जो आमचो गव्हर्मेंट स्पेशली आमचो मुखेलमंत्री त्याने हाडलेली आसा. इवन म्हाजी लॅब, बरी लॅब ही सुद्दां कितलोसो डिमांड सगळ्या स्कुलांनी जाल्लो. म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सी स्कुलांचे सुद्दां लोक कितलेशे आमकां सुद्दां ही लॅब दिवची म्हणून अशें डिमांड जाल्लो आसा. अंडर द मिड डे मील स्कीम around 1,63,123 students from standard 1 to 7 standard are covered. I thank Chief Minister for increasing the remuneration of Bal Ratna drivers from rupees 10,000 to 17,000 and also attendant from rupees 5,500 to rupees 10,000. Speaker sir, with respect to sports, due to the excellent sport infrastructure and coaching in the state, Goa secured 9th position in the medal tally for the first time in the history of national game with a total of 92 medals. Further, a total of 80 numbers of projects pertaining to national games were completed in record time amounting to rupees 280.99 crores. While I congratulate all the medalists, I would like to congratulate our Chief Minister Dr. Pramod Sawant and our Minister for Sports Sri Govind Gowde for the achievement. Speaker sir, with respect to PWD, I congratulate the Chief Minister and the entire PWD team for the new bridge, new Zuari Bridge, which is India's second longest cable-stayed 8-lane bridge, and also for laying the foundation stone for observatory tower and viewing gallery at the top of new Zuari Bridge, and also 6-lane elevated corridor on NH16 at Porvorim. I would like to thank the Union Minister for Roads, Transport and Highway, Sri Nitin Gadkari ji, for all the support for this project. Speaker sir, I thank Chief Minister for implementing of MLA LED scheme by providing an additional of rupees 2.5 crore annually to all the assembly constituencies to taking up the development work. I request the Chief Minister to kindly look into the work proposed from Murmagaon constituency for its early execution. Speaker sir, first time अशें जाला की आमच्या गोंयान अशें केन्नाच नसलें की MLA फंड्स मेळटाले. फर्स्ट टायम अंडर द लिडरशीप ऑफ डॉक्टर प्रमोद सावंत आमकां हे फंड्स येवपाक लागलेले. अशें न्हू कितें फक्त रोलिंगाच्या आमदाराक, हे 40 आमदारांक जे हांगा कोण अगेन्स्ट उलयता तांकां सुद्दां हे पयशे येता आनी हेजो बेनिफीट तेंच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन तांकां आपल्याक जाय ते प्रोजेक्ट घेवपाक लागून फायदो जातलो. स्पीकर सर, विथ रिस्पेक्ट टू पॉवर, गव्हर्मेंट हॅज एडवायज 10 package under revamp distribution sector scheme for ensuring 24/7 uninterrupted power supply, which include replacement of old transformer centers, recondition of old 33 kV overhead conductor, 11 kV LT underground cabling, etc. So, आमचो जो पावर मिनिस्टर आसा, ही इज व्हेरी केपेबल आनी म्हाका दिसता ही इज गोईंग अंडर द रायट डायरेक्शन. हांव परत तांकां एकदां उगडास करपाक सोदता पावर मिनिस्टराक, ते आमचे बंच क्लेबिंगाचो खंय पावलेलो आसा इश्यू, तो तेंच्यांनी मातसो आमकां मागीर सांगचो. स्पीकर सर, विथ द रिस्पेक्ट टू इंडस्ट्रीज, आवर गव्हर्मेंट हॅज इनिशिएटीव फ्री फ्लो ऑफ इको फ्रेंडली इंडस्ट्री through Goa Startup Policy, Agri Export Policy,
and information technology investment policy. Commercially, plots will be made available to industry through simplified auction route to enhance revenue and job opportunity. Further, with the launch of Logistic and Warehousing Policy 2023, Goa can emerge as logistic hub, which will create ample of job. Sir, हो एक बरो डिसिजन घेतलेलो आसा आमच्या इंडस्ट्री मिनिस्टरान सर मोविन गुदिनोन कितें लॉजिस्टीक एंड वेअरहाउसिंग पॉलिसी 2023 हेच्या भितर कितलेशे कंपनी जे आसा ते आमच्या गोंयान इन्वेस्ट करपाक सोदता कित्याक गोंयान वील बी द इंडियाज बिगस्ट हब फॉर लॉजिस्टीक एंड वेअरहाउसिंग कित्याक तेजेर पोर्ट कनेक्टिविटी आसा आमकां एमपीएसओ पोर्ट आसा ते कनेक्टेड आसा एक बरो रोड कनेक्टिविटी आसा सगळे आसा आनी वी हॅव अ लॉट ऑफ प्लेस एट वेर्ना सो म्हाका दिसता हे जे डिसिजन आमच्या गव्हर्मेंटान घेतल्यान स्पेशली आमच्या इंडस्ट्री मिनिस्टरान म्हाका दिसता हेजो मॅक्सिमम फायदो आमच्या गोंयकारांक लागून जातलो सर. स्पीकर सर मातशें 2 मिनटां घेता सर. Speaker sir, the notification of reimbursement of green tax and fitness fee to the mining affected truck owner scheme 2023 provide financial assistance to the tipper some extent. Speaker sir, with respect to tourism, with the approval of homestay and bed and breakfast policy and caravan tourism policy, Goa tourist now leads the tourist away from the traditional sun, sand and surf to take a deep dry and engross in the shade of the vibrant green environment, tradition and tradecraft festival and culture of the state. Our Minister for Tourism, Sri Rohan Kaute, has been constantly putting effort to get quality tourists in the state of Goa, and I congratulate him for Goa being awarded prestigious Outlook Travel Award 2023. Speaker sir, I would request the Minister to kindly consider our various proposals related to tourism placed before the Minister for consideration in my constituency. Speaker sir, we should also applaud for the efforts of the Chief Minister and Minister for creation of a separate department for empowerment and inclusion of persons with disability, which will cater to all the notified disability as per right of person with Disability Act 2016. Last year, the students with disability from Goa represented India in various sports at the 2023 Special Olympic World Summer Games in Berlin, with a total of 19 medals, which includes 9 gold medals, were won by the Goan students. And म्हाका दिसता हेजे full credit आमच्या गोयच्या मुख्यमंत्री तशेंच आमचे मिनिस्टर श्री सुभाष फळदेसाय आनी हे सगळे पार्टिसिपेटांक वयता. Speaker sir, before I conclude, I congratulate the Chief Minister as the Goa State Minority Finance Development Corporation has been bestowed third rank among the best performing state in Western Zone by the National Minority Development and Finance Corporation. Speaker sir, आतांच खूब जाण हांगा उलयताले कदंबा बस स्टँड जो आमचो मडगांव आसा तो बऱ्या कंडिशनान ना, बट खंय तरी तेंच्यांनी आमचे मुखेलमंत्रीक शाबासकी दिवंक जाय कित्याक आमच्या प्रायम मिनिस्टरचे विजिटेच्या निमतान आयज जो बस स्टँड आमचो मडगांव आसा इतलो सुंदर बस स्टँड जाला, आख्खे थंयसरले हॉट मिक्स जाल्लेले आख्खे आमकां दिसता शेड चेंज जाल्लेले आसा आनी एक सुंदर बस स्टँड म्हाका दिसता ऑलरेडी जाल्लो आसा कित्याक आमकां सगळ्यांक खबर आसा कदंबा बस स्टँड जो मडगांवचो आसलो कितलीशीं वर्सां त्याच कंडिशन आसा. कितलेशे ते सालसेडी रेचे मुखेलमंत्री जावन गेले, डेप्युटी सीएम जावन गेले, मिनिस्टर जावन गेले, बट बस स्टँड तसोच आसलेलो. आमी खऱ्यांनी सगळ्यांनी मेळून आमच्या मुखेलमंत्रीक शाबासकी दिवंक जाय कित्याक ताणें इनिशिएटीव घेवन आयज जो आमचो मडगांवचो बस स्टँड म्हाका दिसता बरे ताका युजाक घातलेलो आसा. त्याच प्रमाणे आमचो वास्कोचो जो बस स्टँड आसा जो आख्खो मुर्मगांव तालुकाक फायदो जाता. म्हाका दिसता आमचो ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर श्री मोविन गुदिनोन आयज इनिशिएटीव घेतलेलो आसा आनी म्हाका दिसता एक व्हडली कंपनी ते आमी नांव आतां डिक्लेअर करपाक सोदना खंय तरी फुडाकार घेतलेलो आसा 2 PPP मॉडल. म्हाका दिसता हो आमचो वास्कोचो जो बस स्टँड आसा एक व्हडलो पेंडींग डिमांड आसा सगळ्या लोकांचो. म्हाका दिसता तो बेगीनच्या बेगीन हो खंय तरी कंपनी ही जी एग्री जाल्लेली आसा हो बस स्टँड बांदपाक लागून म्हाका हे इनिशिएटीव घेतले दिसता आनी तेज्या लागून परत एकदा थँक्यू सर. स्पीकर सर, थँक्स अ लॉट. श्री निलेश काब्राल. दिसता म्हाका 2 मिनटां उरल्या नाल्यार ती मागीर परतून डिस्टर्ब करतलो मागीर 5 मिनटां वयतली न्ही. स्पीकर सर, सभाघराचें कामकाज 15 मिनटांनी वाडयता. स्पीकर सर, फर्स्ट ऑफ ऑल आय वूड लायक टू congratulate the governor for giving his wonderful address to this legislative assembly on the 2nd. I was seeing all my young colleagues who were speaking and congratulating many other people, but ultimately I think as a governor who is also
a person with renowned experience in governance, as he has got, I was there where he launched his 200 book. He started a lot of new initiatives going all over Goa and helping the cancer patients. I mean, that initiative, what he has done is on his own. I have been here in the August House for many years, but nothing seeing like how he has taken initiatives on helping the people of Goa. He has also, in his speech, congratulated the ministers along with the Chief Minister for having successfully conducted the 37 national games and organizing the G20 meetings held in Goa successfully, along with the International Purple Fest which was held. I think Govind Babu Gowde, Subhash Baba Phaldesa also, and now the Tourism Minister all required accolades along with the Honorable Chief Minister. He also said that a lot of human lives were saved during the emergencies, during the fire and safety emergency works done during the floods or during the rains. Yes, we have a long way to improve more, but they are doing immense services. But whatever services they do, it is in the interest of the Goans and the Goan people, and to help them in whenever difficulties are. I think as the government, we have to also support giving them modern equipment so that they can, in the next governor's speech, he can have more good things to say about these services. Speaker, sir, I don't know about Paytm, which our Honorable Governor has said that it is going to lead to zero tolerance for corruption. It is a good move for digitalization of various payments. But I am told that the government at the center, in a few months, Paytm is not going to be existing. I think Honorable CM will have to look into it and start changing into new things where it is acceptable to the people of Goa and the finance department in the center. Speaker, sir, we are fortunate that under the Niti Aayog report, where Honorable Governor has said that Goa has become an achiever in 4 goals and front runner in 10 goals and performer in 2 goals. And I'm sure with the leadership of Dr. Pramod Sawant and the entire ministerial team who is there at present, we'll be able to get more goals, because we being a small state, we have to achieve more goals. It becomes easier for this state to show that we are the best state in the entire country. And I hope the directions which the governor has said in his speech, Honorable Chief Minister is going to take it seriously, so that by the time next budget session comes, we will have achieved all the goals which are required for a small state to be achieved. We are also fortunate. I was just speaking during the appropriation bill for this year that Honorable CM has brought in the first time NRC fund for sewage disposal in Zuari River, some 70-80 crores. And good to see that there is some agency where we have created. Honorable Governor said that to identify central sponsor schemes and to use a maximum inflow in the state. It is good, Speaker, sir, that we are working on these directions. And I am sure with Honorable Prime Minister's visit tomorrow for bringing in all the things, the Governor is going to be part of it, where our state domestic product at prices is averaging as projected during that year of 33% is also going forward, Speaker, sir. Speaker, sir, one thing, good initiative our government has done under the Governor's directions and the Honorable Chief Minister's program, and it has put the apprentice training scheme. And I remember this apprentice training scheme was only applicable to ITS before, for 1 year, 2 years and 3 years. But it is now to all the colleges and all the people who are intent to make it to be as an apprentice. And Honorable CM has made an announcement that in future apprentice has to become, the 1 year apprentice is going to be compulsory in the recruitment rules of the government. So this will help these youngsters. And I'm sure this 8,852 youth who have taken this apprentice scheme, they will be looking into the future prospect of having jobs in the private sector and in the government sector. I hope that these people who have been trained or are being trained in this sector will be absorbed by these private companies. Government is not going to be absorbed. But private companies are successful, government will make initiatives to see that they are absorbed. I find a lot of Verna industrial state successful companies which are there, maybe that whatever desired result, maybe by this apprentice scheme, once they work for 1 year or 2 years, they have that goodwill generated with the management, that they take them to see that their skills are there for the successfulty.
reskilling, skilling, upskilling is a mantra which the Honorable Chief Minister says all the time. And I'm sure that he's working towards this goal. And I'm sure these 8,852 who have been inducted, there are many more who will have to be inducted over a few months from now, Speaker Sir. Speaker Sir, Honorable Governor has said that the Honorable Prime Minister's scheme of Vishwakarma, where we are one of the highest states where we have done Sarmajivis, and in 18 notified traditional, where 33,000 people from Goa have gone to this scheme. And I'm sure that the next scheme, as honorable colleague of mine, Sankalp, was saying, that already started. I think it has to start in every constituency, wherever ITIs are done, not only in one stream, but all the streams, so that all these 33,000 people get the benefit immediately from the other, not more from the state of Goa, Speaker Sir. And I'm sure that Honorable CM will be looking into this, because 18 trades are a big trade, and if they get this, because what has happened, I have been told that all are not covered so far. Everybody who has applied in 18 trades have not come for the training yet. So I think that has to be focused by the Honorable CM, put in his efforts, and I'm sure by the time the next governor makes his speech, all this the 33,000 Sharmajivis will be trained, and they will get the benefit of that 1 lakh interest, minimum interest of 5%, so that they can do good business and they can go ahead in life, Speaker Sir. Speaker Sir, Honorable Governor has mentioned about the Chawat Bazaar, and I'm sure that Honorable CM's intelligence is also tied up with Amazon, Flipkart, and also making the Mahilas and homemade products in across platform. It should not be an event only for Ganesh Chaturthi. It should be event continuously when Honorable CM with his Sampurna myths has to monitor this situation, so that whoever has been successful in selling their products on this land platform, they are incentivized and maybe given some sort of financial assistance, so that they can go further and make themselves on their own successful people, so entrepreneurs as such. And I'm sure that the 500 Mahilas who have been registered as per the Governor for training and packaging their brands, I'm sure that is already under the Environment Department, where GOANEWS is there. They can help them also do the packaging system, because that will help in marketing their products in a better way. Because I feel the Mahilas find it difficult to find packing and buying small quantities, because it becomes very expensive for them. So I think government will do on those lines. Speaker Sir, I'm sure that the directions which the Honorable CM has taken, where 237,000 students who from the 1st to 10th standard who had been taken for Vision for All, and where 3,439 students were identified, will be provided. By now they should have been provided spectacles, I think so. So by now, Speaker Sir, what I feel is this should be an annual, it should be an annual event. Today we find our children that due to the computer, mobile and all other applications, the eyesights are always having problems. So I think this event with the CSR initiative, where Honorable CM has started, it should be a every year event, and where the children are identified and the treatment is done at the earliest stage. Speaker Sir, गोयचो पात्रांव स्कीम ते आज चालू केले 1000 टॅक्सी आय डोंट नो कितले चालू जाल्या पण म्हाका दिसता मोविन बाब आनी खूब कडेन अशे काल पयर ब्लू टॅक्सी कावंटरूय चालू केला तांकां खबर आसतले पण 1000 टॅक्सी जे गोंयचे युथा खातीर जे टॅक्सी पात्रांव स्कीम जी गोवा मायल्साचे करपाक जाले 120 लोकांक डिस्ट्रीब्यूट केले आमचे सायडीचे लोकांकूय तांणी करचे कित्याक आमचे मायनींग बंद जाल्या कारणान खुबशे आमचे भुरगे जे आसा तांकां टॅक्सी हो हे घेवपाचो सुविधा ना आतां EDC पयलीं दिताले पण EDC आतां खूब कटकटी करता ती हें दिवपाक आनी गोवा मायल्स जेन्ना तेंचे वांगडा येयले आतां ते सायडीनूय दिवचे सो दॅट फुडल्या फावटी ते 1000चे 2000 जावपाक शकता स्पिकर एंड दे बिकम एंटरप्रेनर स्पिकर सर संपूर्ण मित्र जे तालुका नोडल ऑफिसर एक बरें काम करता स्पिकर सर आनी तेजे अंडर 13 फ्लॅगशीप स्किम्स जे मॉनिटर्ड बाय द ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर्स ऑफिस आनी सॅच्युरेशन पॉयंट 99% जाले हे म्हाका दिसता एक बरी गोश्ट आहा पूण म्हाका दिसता ह्यो सगळे फुडें व्हरपाक म्हाका दिसता संपूर्ण गोंयचे संपूर्ण मित्र आनी तालुका नोडल ऑफिसर्स जे काम करता थोडे बरें काम करता आनी फुडें जे काम करना ते ऑनरेबल CM मॉनिटर करून तांकांय काम करपाक लायतले अशे विशय आसूंक जाय कित्याक आज जशें आमी पळयता आमचे आधार कार्ड सेंटर जरी तरी आमकां चालू केल्ले आसा खूब कडेन 24 नंबर गव्हर्मेंटान पूण आमकां खूब जाय 103% आमचे कवर जाल्ले आसा म्हणजे गोंयांत सगल्यांक आधार कार्ड आसा सो हेजे फाटल्यान जे अपडेशन जावपाक जाय
जे भुरग्यांचे फोटो अपडेशन जावपाक जाय, हे कॅम्प रेग्युलर काम करपाक जाय. लोक खुबशे आमच्या मतदारसंघात असे एक दोन आधार कार्ड सेंटर आहा, सकाळी लायन लागता ती सांचे पासून तांकां 20 जाणां एप्लिकेशन दिता, पूण आधार कार्ड सेंटर गोंयभर अपडेशन जे आसा और करेक्शन करपाक जाय, हे चालू उरपाक जाय स्पीकर सर. आनी हेजे खातीर ज्यो गोश्टी करपाक जाय हे ऑनरेबल CM करतले, कित्याक जे आपणाचे गव्हर्नरान स्पिचान मेन्शन केल्या 24 नंबर आधार एनरोलमेंट स्टेशन आनी आमचे 40 मतदारसंघ आसा. सो म्हाका दिसता 40 मतदारसंघानूय एक आधार कार्ड सेंटर आसलो जाल्यार आमकांय बऱ्या पडटलें स्पीकर सर. कित्याक पयलीं आधार कार्ड सेंटर प्लॅनिंग एंड स्टॅटिस्टिक्स डिपार्टमेंट जेन्ना करताले ते बँकान, पोस्ट ऑफिसान, स्कुलान, हेल्थ सेंटरांक तेंची कामां तांकां करपाक टायम मेळना स्पीकर सर. आनी आधार कार्ड ते लोक वयता तांकां ते धाडयताले. सो सरकारान ती आधार कार्ड सेंटर जे 24 केले ते 40 मतदारसंघात केले जाल्यार फुडले फाटी जे 103% जे आसा ते 100% कवर जावन बाकीचे एनरोलमेंट जे आसा स्पीकर सर तेय फुडें बरे भशेन वयतले स्पीकर सर. स्पीकर सर, आज आमी म्हणटा की कवरेज फॉर वुमन शेल्टर होम्स फॉर होमलेस चॅरिटी आमचो सोशल वेलफेअर मिनिस्टर कोऑर्डिनेशन करून जे आमचो डॉनल्ड बाब आसा तेणे बरें कोऑर्डिनेशन करून गोंयकाराक तो प्रिफर करता स्पीकर सर. आनी म्हाका दिसता गोंयकार आमचे खूब लोक आसा जांकां हेल्प जाय पडटले. आमकां दिसता की सगळे गोंयकार सुखान आसा. सोशल वेलफेअर मिनिस्टराक खबर आहा तोय सारको डावन ट्रोडन सारको ग्रास रूट लेवलाचेर काम करता सुभाषबाब फळदेसाय आनी ताका ती तळमळ कळटा. आणि जसे जे हे जे आज मेन्शन करता ऑर्फनेजीस, चिल्ड्रन, NGOs हेंचे खातीर टायअप करून जे आमी काम करूं शकता संपूर्ण गोंय जावपा खातीर आमचे स्पेशली लोकां खातीर हें बरें काम सरकार करता स्पीकर सर. स्पीकर सर, दीनदयाल स्वस्थ योजना ही मेडिकल स्कीम ही बरी स्कीम आसा स्पीकर सर. आमचे विश्वजीत बाब मॉनिटर करता. हांव ऑनरेबल विश्वजीत बाबाकूय सांगतलो की खुबशे गोश्टी कडेन म्हाजे कडेन कंप्लेनी येता स्पीकर सर की हेल्थान जेन्ना ते करता हांव नको स्पीकर सराक करता जाल्यार म्हाका खबर ना, पूण सपोज बील जर 40,000 रुपया जालें जाल्यार तितून भितर 30,000 वा 20,000 घेता, उरलेले तांकां भरपाक पडटा. खंय तरी हे मातशें मॉनिटरींग मेकॅनिझम आमच्या ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टरान करपाक जाय टू सी दीस पीपल डोंट. हेल्थ कार्डान जेन्ना दिता जे हॉस्पिटल जेन्ना टायअप करता तेन्ना 100% तेजे कवर जावपाचें स्पीकर सर. तेजे कडेन ना जाल्यार हांव तुका खूब केसी हाडून दिवं शकता, पूण म्हजें म्हणणं हें आसा की इतलें काम आमचो विश्वजीत बाब बरें करता जाल्यार हेजेरूय मातशें नजर दवरली जाल्यार आमचें इम्प्रुवमेंट जे हेल्थ कार्ड जे प्रायवेट हॉस्पिटल गव्हर्मेंट हॉस्पिटल म्हणून तूं कांयच घेवपाक पडना. हांवें एक इशू मारलो तो अटेन्शन मागीर दितलो. म्हजें सांगपाचें इतलेंच स्पीकर सर की ह्यो गोश्टी खंय खंय आमचे कानार पडटा ते आमच्या सरकारा फुडें हाडपाचें आहा. कित्याक ऑनरेबल विश्वजीत बाब आनी CM काम करता, आमचें नांव पेडे करता सरकाराचें. आनी जेन्ना हॉस्पिटलान जेन्ना असल्यो गोश्टी जाता तांकां हाडपाचें, जशें व्हडल्या व्हडल्या हॉस्पिटलान मागीर लोक सांगपाक वचना कित्याक पयलींच तांकां त्रास जाता. सो ह्यो सगल्यो गोश्टी मातशें ज्यो हे दीनदयाल स्वस्थ योजना आमचे ऑनरेबल तेन्नाचे मनोहर पर्रीकरान साहेबान चालू केल्ले तेजे विचार आशिल्ले की लोकांक सगळे जे लोक जे आसा हे लोकांक हे स्वच्छ योजना 100% फ्री जावपाक जाय जेन्ना जेन्ना हॉस्पिटलान वयता स्पीकर सर. सो हेजे खातीर ह्यो गोश्टी फुडें व्हरपाक जाय स्पीकर सर. स्पीकर सर, आज आमी पळयता की DDSY लोकांक जे 2,30,341 कार्ड दिल्ले स्पीकर सर आनी तितून भितर गेल्या वर्सा 16,292 लोकांनी तेजो फायदो घेतलो. हे पळोवपाक गेल्यार 98 लॅक्सूच डिस्पर्स जाले. पूण म्हाका दिसता आमकां हे जर टायट जर केले आनी हॉस्पिटला कडेन जर ती कोण तरी मॉनिटरींग मेकॅनिझम जर कडक दवरलो जाल्यार आमकां आमचे लोक आमकांय आशिर्वाद दितले, विश्वजीत बाबाकाय आशिर्वाद दितले, CMाकूय आशिर्वाद दितले की 100% पयशे जे तेजे हॉस्पिटलान आसा ते पयशे कवर. दोळ्याचे इलाज चालू केला, अंधमुक्त गोवा. आतां साखळे कशें चालू केला ते आमचे कुडचड्यार चालू करचे, अशें गोंयभर चालू करचे. कित्याक आज इतले फास्ट जाता जे कॅटरॅक्ट ऑपरेशनां सकाळीं गेल्यार सांजचे भायर सरता. आज पयलीं भाशेन 4 दीस 3 दीस रावपाची गरज ना स्पीकर सर. एन आय एम शुअर आमचो विश्वजीत बाबा इज डायनॅमीक, खूब काम बरें करता. कुडचड्यार चालू केले, मागीर केप्यां चालू केले, ते सायडीन सगळ्याक सांग्यार चालू केले. अशी गोश्टी जर जाल्यो जाल्यार आमकांय म्हाका सरकाराक बरे भशेन आमकां फुडें व्हरूंक मेळटलें स्पीकर सर. स्पीकर सर, हे आज आमी पळयता की प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना भितर ही फ्लॅगशीप स्कीम आसा. हांव नको कशें ते दोनी काळां चलता अशी म्हाका खबर ना, पूण आमचे जे आबा स्पीकर सर, पूण आतां विश्वजीत बाबान आनी मातशें काम करूंक पडटलें की प्रायवेट जे हॉस्पिटल आसात तांकां सगल्यांक ते एंट्री करपाक लागतले, नाजाल्यार फक्त गोवोरमेंटाचे हितू भितर जर ह्यो गोश्टी जाल्यो जाल्यार जे इनिशिएटीव प्रायम मिनिस्टरान घेतला
आनी जॉब इनिशिएटीव कार्ड करून सगळे खंयचे हॉस्पिटलान जेन्ना नंबर घालता ते पेशंटाचे एक इन्फॉर्मेशन कार्डाचे सगळे तेजे हेल्थ मेळता. इज व्हेरी गुड स्पीकर सर. सो विश्वीत बाबान म्हाका दिसता तो करतलो, तेजी इनिशिएटीव आसा करपाचे. सो सगळे हॉस्पिटलान प्रायवेट आनी जे आमचे ब्लड तपासता आनी कितें करता हांकां सगळ्यांक जर आबा कंपल्सरी केले ते फक्त विश्वीत बाब करूं शकता. सो दॅट वॉट एवर इज देर विल बी रिकॉर्डेड ऑन दॅट हेल्थ कार्ड ऑफ दॅट इंडिविज्युअल पर्सन. स्पीकर सर. स्पीकर सर, खुबशे उलोवपाचें आसा हांव जाणा, पूण म्हाका एक 10 मिनटां दिवची म्हजे केल्ले आसा. 150 kgs ऑफ फिंगर मिलेट जशें गव्हर्नरान सांगलें, इन्सेंटीव फॉर 20,000 पर हेक्टर. आतां आमचे गोंयान स्पीकर सर, तुका खबर आहा, तुमी फार्मर, तुमकां खबर आहा 20,000 रुपया पर हेक्टर दिवपाचे जे आसा आमचे बारीक बारीक शिर्यो आसा आनी हितून भितर फॅमिली खूब आसल्या कारणान तांकां 20,000 जे इन्सेंटीव दिल्ले आसा. आमचो स्टेटीचो सरकारान मातशें कितें मदत केली जाल्यार मिलेट जे आसा, आमचे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर विजन की मिलेट्स चड जावपाचें प्रोडक्शन हें फुडें वचूंक शकता. स्पीकर सर. स्पीकर सर, एक बरें गोश्ट आमचे गव्हर्मेंटान केला की जे मिनिमम एश्युअर्ड प्रायस जो पयलो 12 रुपया आशिल्लो कोकोनटाक तो आज 15 रुपया केल्लो आसा. आनी आमचे कॅजूक 125 आहलो तो 150 रुपया केल्लो आसा. पॅडीक 20 रुपया आसले 22 रुपया केल्ले आसा. सो हे रिव्यू जशें आसा हे म्हाका परतून सरकारान करूंक पडटलें. आमचो एग्रीकल्चर मिनिस्टर ना, पूण म्हाका दिसता तो करता. आनी हेजे फुडें तशें करून हे जे आमचे फार्मर आसा, आमचे लायफ आसा. कितले मिनटां तुका? एक आनीक 7-8 मिनटां सर. सभागृहाचे कामकाज 10 मिनटांनी वाडयता. सो हे सगळे जर फुडें गेले जाल्यार गोंय जशें पयलीं आमचें, म्हाका खबर आहा अजुनूय, काकोडा सुभाष बाबूय म्हणटालो काकोडा पयलीं वॉज नोन एज द रायस हे ऑफ गोवा, पूण आज ते ना. स्पीकर सर, हे कित्याक ना हे म्हाका दिसता आमकां वर्सोन सरकार तांकां सगळे गोश्टी दिता, उदक दिता, पूण ते रोवपाचे मानसिकीक ना. हेजे खातीर म्हाका दिसता आनी एफर्ट्स आमकां घालूंक पडटले. आनी कित्याक ते रोयना, कित्याक ते फुडें वचना हे सगळें करूंक पडटलें. पूण आज बरी गोश्ट जाल्या की मॅरीगोल्ड जे आमी पळयता भायल्यान गोंयचे येता, मदीं येता, ते मातशें बंद जावपाक जाय की आमचे फार्मराक ते सगळे करता तांकां हांगा विकपाक मेळपाक जाय. स्पीकर सर. सो हेजे खातीर आमचो एग्रीकल्चर मिनिस्टर फुडले फाटी म्हाका दिसता फुडलो गव्हर्नराचो स्पीच जाता तेन्ना 100% जे युटिलायझेशन जे गोंयान मॅरीगोल्ड करता ते मागीर डबल जावंक शकता. स्पीकर सर, कित्याक आमी यूज करता. स्पीकर सर, आज 125 टन मॅरीगोल्ड हार्वेस्ट केले गोंयान. इट्स अ गुड इनिशिएटीव. स्पीकर सर, पूण 125 टन जेन्ना करता ते 250 करूं शकता. आनी तेजे खातीर आमचे जे भायले गोंयचे भायल्यान येवन ते ओवरनायट येवन ते विकपाक सोदता आनी मागीर आमचे गोंयचे लोकांचे कितें प्रॉब्लेम जाता ते मातशें लक्ष घालून बरें जातलें. स्पीकर सर, जाल्यार आमकां सगळ्यांक लक्ष घालूंक पडटलें. स्पीकर सर. स्पीकर सर, आज we are seeing that 50% assistance in hiring of agricultural machinery is being given as per the governor. It's a good thing, Speaker sir. And I'm sure that 90% assistance is given to आमचे ST भावांक आणि भयणीक दिता. Speaker sir. 50% is given and it is timely सरकार दिता. Speaker sir. From my own experience, timely agriculture department हे फार्मराक हे जे assistance आसा ती दिता. Speaker sir. आज एक बरी गोष्ट जाल्या म्हज्या मतदारसंघान म्हाका ती फॅसिलिटी जी गव्हर्नरान सांगल्या गोवा स्ट्रे कॅटल मॅनेजमेंट स्कीम 2013 मॉडिफायड टोटल 16 लोकल बॉडीज म्युन्सिपलिटी आनी पंचायत कवर्ड. म्हाका दिसता म्हजे तिनूय जे म्हजे मतदारसंघान येता म्युन्सिपलिटी येता आनी दोनूय पंचायती येता तेणे कवर केल्लें आसा आनी जे ते व्हरता आनी ताका केअर करता आनी ताका व्हरता लोकांक एक्सिडेंट जावपाचें कमी जाल्ला. सो ही म्हाका दिसता आख्खे गोंयान कित्याक सगळे म्युन्सिपलिटी कित्याक सगळे म्युन्सिपलिटी कडेन हांवें पळयता की घेवंक ना. स्पीकर सर. हांव जेन्ना सुभाष बाबा आनी आमी एक खंय तरी जागो एक करून खंय उगें पळोवंक सोदताले करपाक मागीर ते पंचायतीचे म्युन्सिपलिटीचे इश्यू जाले ते सोडून दिले. पूण आतां हे जे गोवा स्ट्रे कॅटल मॅनेजमेंट स्किमान म्हाका दिसता सगळ्याक एक ही जी आमचे म्हाका दिसता आल्दोना हे टायप केल्ले आसात ते बरो काम करता. तेजी गाडी येता ते लोक व्हरता जी भटकी गोरवां आसात ते व्हरता आनी सपोज जर भटकी गोरवां भितर जर कोणाचे सापडले जाल्यार तांकां मागीर तेंचे व्हरपाचे हाडपाचे आनी आयडेंटिफाय केले जाल्यार तांकां ते परतून हाडून पावयता. स्पीकर सर. विथ मिनिमम 2,000-3,000 रुपया घेवन. सो ही बरी गोश्ट आसा. स्पीकर सर. म्हाका दिसता 12 चलचें ना आख्खे गोंयभर आमकां करूंक पडटलें. स्पीकर सर. तेजे खातीर कोणाक तरी इम्पॉर्टन्स दिवन हें फुडें व्हरूंक पडटलें. म्हज्या मतदारसंघान आमी चालू केलें. स्पीकर सर. फुडें आतां डॉग्साचे ते डॉग्स मेनेज आसा तेजे खातीरूय एक स्कीम काडून कितें तरी करूंक पडटलें. स्पीकर सर. आनी स्टेरिलायझेशन फूल स्कीम चालू करूंक पडटलें. स्पीकर सर. आमचो एनिमल हजबंड्री मिनिस्टर आमचो निलकंठ बाब आसा म्हाका दिसता तो आयकता तेणेच ती स्कीम केल्या मॉडिफाय करून आतां बरें करता. पूण हेजे खातीर फुडें करूंक पडटलें. स्पीकर सर. स्पीकर सर. आज आमी पळयता की फाल्यां इनॉग्रेशन जावपाचें आहा ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टराच्या हातीन नॅशनल इन्स्टिट्यूट NITचे हे
2-3 ऑल इंडिया इन्स्टिट्यूट ऑफ आयुर्वेदिक फाटी इनॉग्रेट झाले. नॅशनल फॉरेन्सिक सायन्स युनिव्हर्सिटी चालू केली. गोवा इन्स्टिट्यूट ऑफ मॅनेजमेंट, गोवा मेडिकलाचो न्यू भाग चालू केलो. अशे कितलेशे हे गोंयान ह्यो गोश्टी फुडें वयता स्पीकर सर, फुडें वयता, चालू आसा. आनी हेजे फुडें गोंय जे आमचे भुरग्यांक आसा ते म्हाका दिसता आमकां लक्ष घालून जे आमचे IT भुरगे स्पेशली, कित्याक गोंयान हांव जेन्ना शिकतालो तेन्ना एकूच कॉलेज जाल्ले, आज 5-6 कॉलेजी जाल्यो. आनी तेजे खातीर हे भुरग्यांक जेन्ना शिकता तांकां खंय तरी सिरियसली सरकारान कशें तरी आमकां एम्प्लॉयमेंट पळोवपाक जाय. आमी शिकता आनी मागीर गोंयचे भायर वयता अशें जावपाक जायना स्पीकर सर. हेजे खातीरूय मातसो आमचो फोकस जो नॅशनल एड्युकेशन पॉलिसी भितर खुबशे गोश्टींनी बाकीच्या स्टेटींनी चालू केल्ले आसा. आमची स्टेटीन फुडें फाटीं कित्याक वयता म्हाका खबर ना, पूण हांव जाणा की ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचे लिडरशिपे अंडर फुडल्या वर्साक NEP जर चालू जाली जाल्यार फुडल्या वर्साक गव्हर्मेंटाचे गव्हर्नराचे स्पिचीन तेय आमकां दिसूंक शकतले स्पीकर सर. स्पीकर सर, एक गोश्ट आमी पळयता की NSQF जे आज आमी म्हणटा की 78 गव्हर्मेंट हायस्कुलान दिल्ले आसा, 9 गव्हर्मेंट हायर सेकंडरी दिल्ले, 103 एडीड स्कुलान टिचरी दिल्ले आसा आनी 10,000+ भुरग्यांक जे आमचे स्पेशलायज जांकां फुडें आपोवन SSCक सगळे भुरगे हुशार आसना तेचे ट्रेड जे ते चूज करूंक शकता, जशे मेकॅनिकल ट्रेड, ITI वा आनी कितें, तांकां बरे भशेन शिकोवपाचे प्रयत्न आमचे ऑनरेबल CM करता आनी हेजे फुडें बरे भशेन ते वयतले अशें आमकां खबर आसा. आज बालरथाचो इशू खूब वर्सां लंगडटालो आनी तेजे खातीर CMन जे 17,000 रुपया केले, एटलिस्ट तांकां आपणाचो पांयार उबे रावपाचे एटेंडंट जे 11,000 रुपया मेळटा तेय फुडें वाडयतलो अशें म्हाका दिसता. पूण एक बरी गोश्ट CMन केल्ली आसा, गव्हर्मेंटान केल्ली आसा आनी हे फुडें वयता तेन्ना इतलेंच आमकां लक्षांत दवरपा जाय की सरकार जो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराच्या अंडर चलता ताका फुडें बरें तेंको दिवन आमी सगळ्यांनी सपोर्ट करपाक जाय. आनी जशें नॅशनल गेम्सान हे फाटी आमकां 27 गोल्ड, 27 सिल्वर, 38 ब्रोंज, फुडले नॅशनल गेम जेन्ना खंय जाता ताका चड आनी मेडल मेळोवपा खातीर गोविंद बाबान आनी मातशें काम करूंक पडटलें नेटान. कित्याक आतां जर थंय वय तरी कमी जालें जाल्यार गोविंदाचें मागीर एलिगेशन करपाक लागतलें. तुकाय खबर आसा स्पीकर सर. सो गोविंद बाब मातशें लक्ष दवर आनी तशेंच तांकां प्रोत्साहन दिवन फुडल्या नॅशनल गेम्साक मागीर आनी मेडल हाडपाचे प्रयत्न आमी सगळ्यांनी करपाक जाय. जुवारी ब्रीज जशें आज ओपन केल्ली आसा तशें व्हियूंग गॅलरीचें काम आतां चालू जातलें. फुडें गोंयान जे आसा पर्वरी म्हणजे आख्खे गोंयभर तुमच्या मतदारसंघान तुवें आतां फॉलोअप करून ते आतां नॅशनल जो तुमी ऑलरेडी सँक्शन हाडला, हे जर भागान भितर आमचे सगळे येता ते 2-3 वर्सांनी इलेक्शन 2027 पयलीं जे कंप्लीट जाले तर गोंय आमचें म्हाका फुडें वयतलें स्पीकर सर. कनेक्टिविटी बरी जातली आनी ट्रान्सपोर्टेशन विदीन द सिस्टम जे एकमुखाचे स्टेटी भितर जे चलता हे बरे भशेन फुडें वचून गोंय आमचें बरें जातलें स्पीकर सर. ट्युरिस्टूय जे गोंयान येता ते दोनूय एअरपोर्टाचेर जर ह्यो सगळ्यो सुविधा जाल्यो जाल्यार खूब बरें जातलें. हांव इतलेंच म्हणून स्पीकर सर एकूच लक्ष घालता, गोवा स्टेट इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट जो स्थानीक 2000 म्हाका दिसता 91-2 चालू केल्ले GSIDC प्रोजेक्ट करपाक गोंयचे खुबशे प्रोजेक्ट म्हज्या मतदारसंघान पयर हॉस्पिटल प्रोजेक्ट विश्वजीत बाबान येवन इनॉग्रेट केला आनी त्या प्रोजेक्टाक आतां फुडें दोतोर दिवपाचें हांव जाणा तो लक्ष घालता म्हण परतून सांगपाची पडचें ना ताका. कितें डिफिकल्टी जाल्यार CM कडेन उलोवन ते उरलेले दोतोर तेणें प्रॉमीस केल्ले आसा, ऑलरेडी फायल गेल्ली आसा की तेणें सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल करपाचे विशय घेतला. सो त्या भागान आमचे सरावंडींग भागान हॉस्पिटलाचें अपग्रेडेशन करून हॉस्पिटल बरें बांदलें आहा विश्वजीत बाबान आनी CMन. पूण आतां ताका डॉक्टराची गरज आसतली स्पीकर सर. तेजे खातीरूय जे गोश्टी आसा ते करच्यो अशी विनंती करता. आनी परतून एकदां आयचे गव्हर्नराचे जे एड्रेस आशिल्ले फॉर हे सपोर्ट करून आनी कितें म्हणटालो आतां सुदीन बाब उलयतालो म्हणून 1-2 मिनटां आनी उलयता स्पीकर सर. सुदीन बाबाचें काम बरें आसा स्पीकर सर. खुबशे गोश्टी तेणें चालू केल्या, रिवॅम्पिंग म्हाज्या मतदारसंघानूय खुबशे गोश्टी चालू केल्या आनी जे लॉसीस पयलीं म्हाका दिसता 18%, 17% आसतले ते 12% हाडल्या. आतां फुडें तेणें आतां सांगलां की 7% हाडटलो आनी तेजे खातीर बरें काम करता. रस्ते फोडून घातले सगळे आनी सगळे बसता रस्ते आनी लोक मागीर गाडी मारतात स्पीकर सर. लोकांक खबर ना की आमचे रस्ते तितले स्पेसिफीक आहा, तितू भितर सगळे गोश्टी घालपाक जाय. सायडीन जागर 1 मिटर कोण दिना घालपाक. सो हेजे भितर सुदीन बाब बरें काम करता आनी आमच्या मतदारसंघान जी उरलेली कामां ती जशे फुडले जेन्ना गव्हर्नर स्पिचीन येता तेन्ना आमचे जे केपें जे शेळ्ळे सावथ गोवाचे हब आसता, सावथ गोवा शेळ्ळे आमच्या मतदारसंघान आसा स्पीकर सर. तितू भितर अपग्रेडेशन करपाक जाय. हांव जाणा तो फोंड्या करता आनी कडेन सालिगांव करता, वेर्ना करता, थंय करता तें करता, पूण शेळ्ळे मातशें अपग्रेडेशन करपाचें लक्ष घालचें. तुजे सीक हांवें खूबदां सांगलां
तुमकां आतां सांगता की शेल्डे वाठारान जे सावथ गोवाचे हब आसा आख्खे सावथ गोवाक लायट दिता ते अपग्रेडेशनाक तुवें खंय उल्लेख करूं ना हेजे फुडले उल्लेख करून करचे की फुडल्या फाटी गव्हर्नर स्पिचान शेल्डे अपग्रेडेशन केले 220 kV लायन तमनाची येता ती आमकांय खबर आहा काम जोरान चालू आहा एक लक्षात दवरपा जाय की एक तेणी आमचे मतदारसंघात कोण डिस्टर्ब करना काम करपाक पूण तेणें एक सारको टावर आसा तो लेकान घातला तो सायडीन घाल म्हणटाले तेजेर तुवें मातशें लक्ष घालचें अशें विनंती करता आनी परतून एकदां सपोर्ट करून जे ऑपोजिशन जे नाकारलेले हांव पळयतालो वाचतालो एक ऑपोजिशनान 100 कट म्हणजे कट मोशन अशें न्ही म्हणजे ऑब्जेक्शन म्हणजे हें घालूं ना एक गव्हर्नरचो बूक तेणें घालता स्पिकर सर हो पेजीस आसा हे टोटल पेजीस आसा 45 पेजीस ना सांगता हांव सोपयता स्पिकर सर कोण ना म्हज्या फाटल्यान जालें 49 आमी 12 पासून रावल्या स्पिकर सर 49 पेजीसाचो बूक आसा आनी तेणें जे सगळ्यांनी एकल्यान दिल्या जाल्यार फुडल्या फावटी गव्हर्नराक 200 पेजीचो बूक करूंक पडटलो स्पिकर सर आनी जसो तूं गव्हर्नराक काय सोंपय म्हणूंक शकना 200 पेजी म्हाका 4 वर लागतले वाचपाक सो म्हाका दिसता गोंयान जो गव्हर्नर आसा बरो आसा आनी बरें काम करता आनी आमी ताका सगळ्यांनी सपोर्ट करपाक जाय थँक्यू स्पिकर सर सभागृह आमकां आनी कांयच कामकाज नाशिल्ल्यान सभागृह बुधवार 7 फेब्रुवारी 2024 सकाळी 11:30